नमन करता यदुपती वीर विठ्ठलाक यदु कैल पडेना नाही जीवासी. अखिल विभुजवंद्यं विश्वरूपं सुरेशं अभयवरदहस्तं कंजजाक्षं रमेशं जलधरनिभकान्तिं श्रीमयीभ्यां समेतं परमपुरुषमाद्यं वेङ्कटेशं नमामि. आपदां अपहर्तारं धातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्. समचरणसरोजं सान्द्रनीलाम्बुदाम्बं जगन्निहितपाणिं मण्डनं मण्डनानां तरुणतुलसीमालाकन्धरं कञ्जनेत्रं सदयधवलहासं विठ्ठलं चिन्तयामि. मनोजवं मारुतुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूतमुख्यं श्रीरामदूतं शिरसा नमामि. विठ्ठलत्रयलब्धारं वादिराजयतिप्रियं जीवोत्तमगुरुं वन्दे विमानिन दिवङ्गतम्. आपादमौलिपर्यन्तं गुरूणाम् आकृतिं स्मरेत् तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः. श्रीहरिगुरुभ्यो नमः. स्थानिक आराध्यदेव श्री लक्ष्मी वेंकटरमणांक तशेंची श्री संस्थान गोकर्ण परतगाळी जीवोत्तम मठाचे आराध्यदेव श्री रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करून तशेंची आमगेले मठ परंपरेचे सर्व वृंदावनस्थ यतिवर्याले दिव्य वृंदावनाक शिरसा नमस्कार करून तशेंची आजी व्यासपीठाचेर विराजमान जावन आशिल्लो तसले गोकर्ण परतगाळी जीवोत्तम मठाधीश श्रीमद विद्याधीश तीर्थ स्वामी चरणांक भक्ती श्रद्धेन नमस्कार करता. तशेंची सभेंत उपस्थित आशिल्ले जाल्यार सगळे म्हालगड्यांक तशी जी अतिथी अभ्यागतांक सप्रेम नमस्कार करता. आयचे हे एक सभा कार्यक्रमांक आमकां अतिथी जावन लाभल्याची श्री भरत नायक एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर KPC तांणी व्यासपीठाचेर येवका अशें म्हणून तांकां आमगेले आडलित कमिटी तर्फे तांकां हांव विनंती करतां. तशेंची दुसरेचे आमगेले अतिथी श्री कांतप्पा शानभाग हांणी व्यासपीठाचेर येवका अशें म्हूण हांव तांकां विनंती करतां. तशेंची तिसरेचे अतिथी म्हळ्यार CA दामोदर नायक सागर आमगेलो दामणा तांणी सभेचेर येवन आसने जावका अशें म्हूण हांव तांकां विनंती करतां. सनातन हिंदू धर्माचे एक संस्कृती प्रमाणे खंयचोय कार्यक्रमो एक मंगलमय वातावरणान प्रारंभ जावका म्हळ्यार आमगेली संस्कृती म्हळ्यार दीप प्रज्वलनान तो कार्यक्रम आरंभ घडता. आयच्या दिवसांत प्रथमतः आमगेलो हो कार्यक्रम दीप प्रज्वलनाच्या मुखांतर आरंभ घडतलो. हांव परमपूज्य स्वामी लेगी भक्तीन विनंती करता की तांणी दीप प्रज्वलन करून आमगेलो हो मंगलमय कार्यक्रमांचो आरंभ घडोवन दिवका अशें म्हणून तांकां विनंती करता. अग्निमीळे पुरोहितं यज्ञस्य देवमृत्विजं होतारं रत्नधातमम् अग्निः पूर्वेभिर्षिभिरिड्यो नूतनैरुता स देवां एह वक्षति
अग्निनारे वैष्णवत्पूषमेव दिवे दिवे यशसं वीरवत्तमम् अग्नेयं यज्ञमध्वरं विश्वतः परिभूरसि स देवेषु गच्छति। ओम मंगलमय दीप प्रज्वलनानंतर परमपूज्य स्वामीली अनुमती विचारत आमगेले सांप्रदायिक पद्धतीप्रमाणे आता वेदघोषो जातलो वेदघोषान मुखावेल कार्यक्रम मुखार सितले हांव आमगेले अर्चक जावन आशिल्लो जाले वेदमूर्ती श्री श्रीराम भटमाम हांकां सभेचेर येवन वेदघोषो जोलून दिवका अशें म्हणून तांकां विनंती करता। हरि ओम भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैः सुष्ठुवांसस्तनोभिर्व्यक्षेम देवहितं यदायुः। ओम स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्ताक्षो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ओम शांता पृथिवी शिवमंतरिक्षं द्योनो दिव्यभयन्नोऽस्तु शिवादिशा प्रदिशा उद्दिशो नापो विद्युतः परिपान्तु सर्वदा शान्ति शान्ति शान्तिः। ओम आमगेल म्हालगडेन कसल एक संस्कृती आमकां घालून दिला पळया भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः म्हळ्यार हे एक मंगलमय वातावरणांतूं बरें आयकूतच जावो बरें पळोवतच जावो आनी परमात्मान दिलेलो तसलो एक सुदृढ देह तागेले हे सेवेक पावतच जावो। स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवा म्हळ्यार इंद्रादी गरुड गुरु हे सगळे आमकां मंगल घडोवची अशें म्हणलें एक शुभ संकेतान आमगेलो हे कार्यक्रम घडतसलो एक रूढी ती आजी आमगेले अर्चक श्री श्रीराम भटमाम तशेंच श्री नागराज भटमाम हांणी घडोवन दिलो आसा तांकां हांव वंदन करत नमस्कारय करता। आतां हे एक शुभ संदर्भाचेर आमगेले महिला विभागाचे संचरोडवान एक स्वागत गीता हांणी तयार केल्लो आसा परमपूज्य स्वामी लेद्राक सादर करच्याक हांव तांकां विनंती करता की सभेचेर येवन तांणी स्वागत गीत सादर करका आनी हे स्वागत गीतेक कुमारी श्रीजन्या पै कुमारी श्रीनिधी भट कुमारी अंजली भट आनी कुमारी अदिती शानबाग हांणी सभेचेर येवन परमपूज्य स्वाम्यांक पांय पडून तांणी स्वागत गीता सादर करका अशी म्हणून तांकां विनंती करता। वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रीराम निज सुता नी कृपा सागरा श्रित जन परिपाल सदमला शुभ करा नत जन मन तोष सुख करा श्रित जन परिपाल सदमला शुभ करा नत जन मन तोष सुख करा माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता माधव प्रिय परमहंस पावन चरिता विद्याधिराज यति कर संजाता
वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता निकृपा सागरा श्रीराम निज सुता निकृपा सागरा रतिपति पितदास सेवका बुधवरा कृतिपति स्मृतिदात भयहरा रतिपति पितदास सेवका बुधवरा कृतिपति स्मृतिदात भयहरा मेदिनी सुरनुत मुनिपागम चतुरा मेदिनी सुरनुत मुनिपागम चतुरा मोद विठ्ठल चरण कमल भ्रमरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा वीर विठ्ठल भकुत विद्याधीश गुरुवरा श्रीराम निज सुता निकृपा सागरा श्रीराम निज सुता निकृपा सागरा श्रीराम निज सुता निकृपा सागरा. स्वागत गीत सादर केलेले सगळे आमगेले चेडवांक हांव धन्यवाद सांगता आणि तांगेले सगळे मुखावेल वाटचेलेक आमगेले शुभेच्छाय व्यक्त करता. आतां आमगेले मोगाचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले जाले श्री राजेश शानबाग हांणी स्वागत पर 2 उतरां उलयतले. हांव तांकां विनंती करता की स्वागत पर 2 उतरां उलोवका अशें म्हूण तांकां विनंती करता. तमजावनु कुलदेवाल स्मरण कोरनु स्थानीय देव वेंकटरमणाक नमस्कार कोरनु संस्थानाचे देव रामदेव विरवटलाक प्रणाम कोरनु हांगा व्यासपीठाचेर दिव्य उपस्थिती अनुग्रह केले जाल्यार परमपूज्य विद्याधीश तीर्थांक चरणांतू नतमस्तक जावनु वृंदावनस्थ परमपूज्य श्री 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 विद्याधिराज तीर्थालय वृंदावनाक प्रणाम कोरनु स्वागत पर एक 2 उतर उलोवच्याक इश्ट पावता. आनी हे देवस्थानाचे निर्माणाचे प्रमुख कारणीभूत जावन आशिल्ले तशें श्री SM पै कारगल हांकां हांव आतां मस्त स्मरण करता. आयचे सभा कार्यक्रमांत हांव प्रथम जावन संशी गेरसप्पा GSB समाजा तर्फेन आनी श्री देवस्थानाचे आडळित मंडळी तर्फेन श्री स्वाम्याक सहर्ष आनी आदरपूर्वक स्वागत करता. तशी हांगा वेदिकेचेर उपस्थित आशिल्ले जाल्यार आमगेले CA दामोदर नायक सागर आनीक भरत नायक गेरसप्पा आनी आमगेले कांतप्पा आर शानबाग दिबणगल हांकां पुरो हांव आत्मीय स्वागत करता. आनी सभेंत उपस्थित आशिल्ले जाल्यार आमगेले गांवचे परगांवचे समाज बांधवाक हांव मनपूर्वक स्वागत करता. हे 4 दिसांतू हांगा चलता आशिल्ले जाल्यार एक महाविष्णू हवन अनुष्ठान अत्यंत वैभवान जाल्लें. हे पुरा कार्यक्रम आमी सर्वांनी दोळे भरून घेतले. हे पुरा आमगेले परमपूज्य स्वाम्याले दिव्य आशिर्वादान साध्य जालें म्हूण सांगच्याक हातूंत कांय अनुमान ना. हो कार्यक्रम कशें जातलो म्हूण आमकां दिसता आशिल्लें जाल्यार केन्ना परमपूज्य स्वाम्याले हांगा दिव्य आगमन जालें की पुरा चित्रण बदलून हो कार्यक्रम एक नभूतो म्हळ्यार म्हण की जालो. आमकां हांगा आमगेले वेंकटरमण आनी आमगेले स्वामीची आमकां सर्वस्व म्हूण सांगच्याक हांव इश्ट पावता. तशीच मुखावेल दिसांत आमकां स्वाम्याले अनुग्रह अशींच मेळका म्हणून हांव स्वाम्या लागीं नतमस्तक जावन मागून घेता. तशीच हांगा उपस्थित आशिल्ले जाल्यार सर्व वेद पारंगत वैदिक वृंदाक बी हांव स्वागत करता. हे पंत जाल्लो हो कार्यक्रम आमकां एक सत्प्रेरण जावन मुखावेल दिसांत आनीक व्हड कार्यक्रम हांगा जावं हाका पुरा तुमगेलो सहकार अशी मेळो म्हूण सांगून गुरुचरण के शरण आदरे हरी करुणीके बरं इल्ला म्हळ्यार म्हण की सर्वांक गुरुले आनी हरिले अनुग्रह सदा मेळ म्हणून हांव स्वागत पर 2 उतर उलयता. सर्वांक नमस्कार. गोकर्ण मठ संस्थान की जय. स्वागत पर भाषण किंवा 4 उतर सांगिल्ले उलयल्ले आमगेले अध्यक्ष
श्री राजेश शानबाग हांकां हांव धन्यवाद सांगता. आतां परमपूज्य स्वामेले पाद्य पुजा घडतली आनी ही पाद्य पुजा करच्याक आमगेले अर्चक श्री वेदमूर्ती श्री श्रीराम भटमाम आनी यजमान श्री यशवंत डी पै हांकां हांव विनंती करता. आमगेले हे आमगेले परमपूज्य स्वामेले वास्तव्याचे एक विशेष कार्यक्रमा मध्ये हो एक कार्यक्रम आमी परमपूज्य स्वामेले आज्ञे घेवन दवरूंक येतलो. हो एक कार्यक्रम आमी गुरुवंदना कार्यक्रम अशें म्हणून दवरूंक येतलो. आयच्या दिवसांत गुरुवंदना कार्यक्रम परमपूज्य स्वामेले एक आमी ताणें दिलेले एक हे एक हक्क आमगेले 4 दिवसां 5-6 दिवसां कॅम्पाक आमी विशेष कसल्यांची सांगता शकनाची पण एक आमगेले एक कृतज्ञता भाव एक व्यक्त करता असलो एक समय. पण इतल्यान तूं जतवे ना कित्याक की म्हळ्यार म्हगेले दृश्टीन गुरुवंदना ही एक क्षणांचो किंवा एक 2 तासाचो भाग जायना. कित्याक की म्हळ्यार आमी केन्नाची स्वाम्यांक अत्यंत वंद्य जावनूची उरका. परमपूज्य स्वाम्यालो वेळोवेळी आमकां एक धर्म मार्गाचेर चलच्याक किंवा एक धार्मीक प्रवृत्ती जागृत जावच्याक वेळोवेळी तांगेले एक उपदेश की किंवा तांगेले एक आज्ञे की अशी आमकां वेळोवेळी मेळत उरता. आतां तुमी पळयलें रे आमगेले मठाचे म्हळ्यार गोकर्ण संस्थान पर्तगाळी जीवोत्तम मठाचे संस्थान श्री गोकर्ण मठ संस्थानाचे 550 वर्सांचो एक व्हड सोहळा आमी दवरूंक येतलो सुद्दां. त्या एक संदर्भाचेर तरी परमपूज्य स्वामीन आमकां एक व्हड एक अनुग्रह अशें केला की म्हळ्यार आमगेले पूर्वजन्मांचे इहजन्मांचे कसले एक पापकृत्य किंवा कसले एक दोष उरल तेची निवृत्ती करता असलो एक सुलभ उपाय परमपूज्य स्वामीन आमकां अनुग्रह केला. तो म्हळ्यार सरळ जावन आशिल्लो रामनाम जप. अशें पळोवचें गेल्यार स्वामीन हो एक सोहळा अशी जे पर्तगाळी मठांत व्हड प्रमाणाचेर वैदिक आपोवन करवीत आशिल्लो. पळया परमपूज्य स्वामीले एक आमचेर एक कितले एक अनुग्रह आसा अशी हे दृश्टीन तुमी विचार केल्यार आमकां हांतू सगळ्याले एक हातभार लागता. इतलो न्ही हातभार कशी लागता आबाल वृद्ध स्त्री पुरुष चरणो उरो वृद्ध उरो किंवाची वयस्कर उरो खंयचेय वयोगटाचे उरले तेची तांगेले एक हांतू हातभार लागता. तांगेले हें जीवन सगळे GSB समुदायाचेही जीवन एक उत्कृष्ट जावन चलका हे एक उद्देशान परमपूज्य स्वामीन आमकां हो एक व्हड अभियान अनुग्रह केल्लो आसा. तशें आमी सतत हे एक अभियानांत भाग घेतची आमगेलो जीवन धन्य करून घेवचो हे आमगेलें एक आद्य कर्तव्य. आनी ताका एक आमी परमपूज्य स्वाम्यालो कसलो एक धर्म मार्गाचेर चलता आसलो उपदेश आदेश आयिल्ले कडेन आमी कटिबद्ध जावन उरच्याक हो एक योग्य संदर्भ आनी त्या संबंधान आमी एक प्रतिज्ञा स्वीकार करता एक संदर्भ अशी आमी म्हणून घेवीत. अशें पळोवचें गेल्यार आमी कितलो धन्य म्हूण म्हणच्याक शकिना. कारण कशें म्हळ्यार हो एक 550 वर्सांचो सोहळा आमगेले पयले तळगळीक मेळना मुखावेल तळगळीकय मेळना. पण आमी हातूं कितलो धन्य किंवा आमी कितलेक अत्यंत अशी आमी कितलो लकी अशें म्हणीत आमी तशें पळोवचें गेल्यार. कित्याक म्हळ्यार स्वामीन हेंची अत्यंत सरळ रितीन रामनामाचें महत्व काही पूर्वी काही सभेंत रामनाम म्हळ्यार सहस्रनाम तत्तुल्यम अत्यंत सरळ जावन कशी इतलें चंद जावन स्वामीन एक्सप्लेन केलें की म्हळ्यार सान चरडू आंबी कळका सगळ्यांक सगळे वर्गाच्यांकय कळका अशें ह्या रितीन भारी सुंदर रित्या
श्रीराम रामेती रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्त्वम श्रीरामनाम वरानने हा जे अर्थ परमपूज्य स्वामीनं काही दिवसापूर्वी अत्यंत सुंदररित्या आमकां मनांत वता तशें घालून दिला. तशें जावन आमी हाजे एक आमकां मेळिल्लो तसलो आमच्या जिवनांत मेळिल्लो तसलो एक सौभाग्याचो हो एक क्षण आमी अत्यंत विशिश्ट रितीन उपयोग करून घेवका. म्हणजे आमी हे रामनाम अभियानांतूं सतत भाग जावका अशें म्हणलें की म्हगेलो एक अभिप्राय. तांतूची आमगेली खरोखर गुरुवंदना ठरता अशें म्हणून लेखता हांव. कित्याक म्हळ्यार हे एक रामनाम अभियानान एक वातावरण इतलें मंगलमय जाता. एक मानसीक जावो दैहीक जावो तुमी सगळे एक तुमकां एक मनांतूं शांतता सदा सर्वदा तुमकां मेळटा. तुमी भोवशा तुमी हें एक्सपिरियन्स केल्लें उरतलें. हो आनी मस्त दिवस ना आमकां. ऑक्टोबर 18 पर्यंत हो एक आमकां एक काही म्हयन्याचो अवकाश आमकां मेळटा. कित्याक म्हळ्यार ताजे नंतर मुखावेल अनुश्ठानादी कार्यक्रम चाल जाताचे. तशें हांव न्हू आतां इतले दिवस कोणान भाग घेतला अति उत्तम. आज पर्यंत कोणाची भाग घेतिल्लो ना किंवा भाग घेवच्याक तांकां टायम मेळिल्लो ना अशें म्हणजे पक्षाक टायम हो केन्ना मेळना आमकां. हो तशें हांव न्हू टायम काडचो पडटा थोड्या गोश्टीक. हातूंत तुमी भाग जावका आनी हे मुखावेले दिवसांत तुमी अति बृहत संख्येन हातूंत भाग घेवन आमगेलो हो एक रामनाम अभियान अत्यंत यशस्वी म्हळ्यार परमपूज्य स्वाम्यान संकल्प केल्लो 550 कोटी म्हळ्यार 550 crores. पण ताजे किनांचे काही जास्ती आमी जप घडोवका अशें म्हणलें की म्हाका मनां दिसता. जप घडोवका म्हणून न्हू रामनाम ताजे उच्चारू किंवा ताजे वेग वाडयत वचचें न्हय. परमपूज्य स्वामीन ताजेही वेळोवेळी आमकां डायरेक्शन दिल्लें आसाची. तेच एक हाजेरी आमी वचका अशें म्हणून हांव विनंती करता तुमकां. तशेंच परमपूज्य स्वाम्याले सर्व आशिर्वचन अनुग्रह आशिर्वचन आमकां सदां मेळटाच. खंय की म्हळ्यार आमगेल्या मठाचे यूट्यूब चॅनल किंवा फेसबूक चॅनल जेव्हा इन्स्टा हँडल्स आसाचे आयचे हे डिजिटल वर्ल्डांतूं सगळ्यांक गोत आशिल्लो विशय. पण तुमी तांचे नांव सबस्क्रायब केल्यार मात्र तुमकां ताचे नोटिफिकेशन्स येताची. हांव तुमकां सगळ्यांक म्हळ्यार परमपूज्य स्वाम्यान एक आशिर्वचन अशें उरता की म्हळ्यार आयच्या दिवसांत आमकां समायाचे अभाव मस्त आसा. पुराण की भगवतगीत की भागवत की वाचत तसलो एक तितलो टायम मेळना जाल्यार देखीच ताजे सारांश आमी परमपूज्य स्वाम्याला आशिर्वचना किंवा तांगेले एक अनुग्रह आशिर्वचना डिफरंट जाग्यार जाता उरताची आनी ते आमगेल्या मठाचे डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर तुमकां मेळटाची. आनी हें तुमी आयकल्यार तुमकां खरेंची अत्यंत खुशी जाता. काही वेळा म्हळ्यार आयकुटा टायम मेळना अशें म्हण म्हणटा आमी. पण आमगेले सादारण म्हळ्यार आमी वॉकिंगा वचचे टायम की किंवा आमी ड्रायव्ह करचे टायम की किंवा आमी ट्रॅव्हल करचे टायम की हे टायमार जाल्यार देखीच आमी आयकल्यार ताजें इफेक्ट विंगड. तशें न्हू तुमी हें एक डिजिटल प्लॅटफॉर्माक तुमी सगळ्यांक सबस्क्रायब कोरका आनी हें तुमी खरेंची आस्वादन घेवका अशें म्हणून हांव तुमकां मागून घेता. ताजे नंतर तिसरे प्लॅटफॉर्म म्हळ्यार आमगेले जिवोत्तम पत्रिका. जिवोत्तम पत्रिका ही एक अत्यंत सुंदर मॅगझीन. म्हयन्याक 2 वेळ येता आनी 3 वर्साक हाची सबस्क्रिप्शन हार्डली 900 रुपीज म्हाका दिसता. प्रिंटींग कॉस्ट बीची भायर जाता कितें म्हणून म्हाका गोत ना. भारी सुंदर पत्रिका तुमकां सर्व लँग्वेजान मेळटा. हे तुमकां हांगा एक स्टँडी पण आसा. तुमी स्कॅन करून ताका सबस्क्रायब कोरयेत. इंग्लिशानय मेळटा मराठीनय मेळटा कन्नडानय मेळटा. भारी वाचोसारकी उरताची. हें असल एक मार्ग आमी सोदून परमपूज्य स्वाम्याले जे कसं मार्गदर्शन आमकां हे एक प्लॅटफॉर्माचेर मेळटा. ही सगळे प्लॅटफॉर्म तुमी यूज करून घेवका अशें म्हणून हांव तुमकां विनंती करता. आतां परमपूज्य स्वाम्याले पाद्य पुजा संपन्न जाल्ली आसा. आयच्या दिवसांत एक विशेष
चित्रकला प्रदर्शन म्हणल्यार भारी सुंदर पेंटींग अशें दिसता म्हाका. हें श्रीराम रमेश शानबाग आमगेले अध्यक्षालय अण्णा हांगेलो पूतू आनी तें सभेर येवन बरमाबूचे स्वाम्याक तें प्रदर्शीत कोरका, सभेचेर सगळ्यांक प्रदर्शीत करगा अशें म्हणून तांकां विनंती करता. तशेंच अनेक चित्र प्रदर्शीत जावचें आसा तें आमगेले वेदमुर्ती नागराज भट मामाले सुपुत्री नम्रता एन भट तांणी सभेर येवन ते प्रदर्शीत कोरगा अशें म्हणून तांकां स्वाम्याला तेन्ना प्रदर्शीत जातलें.
चित्रकला प्रदर्शन केलं तसलं दोन्ही चेडवांक धन्यवाद तशींची आणि तांगेलकडच्यान मुखारी असले एक सुंदर चित्रकला आनीकची विशेष रीतीनं प्रस्तुत जावो आणि समाजाक एक कीर्तिवंत भूषणवंत चेडू जावो अशें म्हणून हांव देवा लेगी आनीक स्वामी लेगी मागता. आतां आमी असले खंतार आसात की म्हणारे काही आमगेले देवस्थानाक मस्त वर्ष दोन मस्त सेवा केल्या काही लोकांनी. तांतुले काही एक 4 गण्य व्यक्त्यांक आमी एक सत्कार करका अशें म्हणटा तसो एक विचारू आमी मातां घेतलो आनी ते एक हंताचेर आतां आमी पावत आसाची अशें 4 महत्व व्यक्ती आमकां आमगेले एक स्मृती पटालाचेर दिसून आयले. अशें न्हय की हाजे अर्थ हेवा न्हय की बाकी लोकांनी सेवा केली ना न्हय, ಒಟ್ಟು लोकांनी सेवा केल्या पण तांगेल सेवेन तूं एक निस्वार्थता किंवा तांगेले एक डेडिकेशन आमी जे कसं म्हणटाचे तें खरेंची म्हळ्यार 1-2 वर्षांत न्हय तें वर्षानुवर्षाचे तांगेले एक तांतूं देहदंडन केल्या तांणी तांगेलो वेळ तांतूं घाला असले एक काही व्यक्ती आसाचे. पण आमगेले पट्टींत आशिल्ले व्यक्त्यांक नांव घेवचें ना पयलें हांव एक व्यक्ती हांव मेन्शन करूं का हांगा. तो म्हळ्यार आमगेलो मोगाचो शिनवासणा कारगल श्रीनिवास एम पै, दिवंगत श्रीनिवास एम पै. आज ते आमगेले मदीं नाची तरीही तांगेले एक उडगासो आमकां आमगेले मदें अशी सण गेले की म्हणारे आमकां तो विसरचे जायना. असल एक तांगेले एक विशेष आमगेले देवस्थानाक तांगेलें एक कॉन्ट्रिब्युशन आसा. आमकां भारी दुखद विशय की आज आयचे एक संभ्रम पळोवच्याक ते आमगेले मदीं नाचे पण आशिल्ले वय जाल्यार भोवशा ह्या संभ्रमांचो स्वाद वयचे आनीक कांय तरी वेगळो उरता आशिल्लो अशें म्हण दिसता म्हाका. तांगेले एक हे एक देवस्थानाचे जिर्णोद्धार कार्यक्रमांत तांगेले एक भागो अशें आसा की म्हळ्यार तनु मन धन केन्ना पळय हांगा हजर आसा ते केन्नाची श्रीनिवास जाणा आमगेले की बँक अकाउंटाक कांय तरी थोडेशें स्कॅरसिटी आसा ना राजेश जाणा तूं राबो नाका काम फाल्यां तुका पयशे पावता अमूक कडेन. असो एक व्यक्तिमत्व आज सांगलें फाल्यां आमकां एक कडेन तो आमकां जावंक आशिल्लो तसो एक धन आमकां पावता आशिल्लें. अशें हें एक वळणें कितलेंय वळ जालें मनुश्य केन्नाची 1 वळ दिता 2 वळ दिता 3 वळ दिता ताजे नंतर तोही तागेलें एक लिमिटेशन उरता. पण श्रीनिवासन असले एक व्यक्तिमत्व की म्हणारे बियॉन्ड दी लिमिटेशन म्हळ्यार ताका लिमीट ना तागेलें एक खंयचेंच तनु मन धन मनान बी इतलें स्वच्छ की म्हळ्यार हांगा आयल्यार भोवशा म्हाका आनी ताका कांय ना म्हणटा की एक 25 वर्सां तरी फरक उरतलें. पण ताणें हांगा आयल्यार पांडुरंगणा म्हणून उलोवता ताणें म्हळ्यार कोणाकच तागेलें सान उरो व्हड उरो अन्न म्हणले शिवाय ताणें उलोवचें ना. असो एक सरळ जिवी मनान इतलो स्वच्छ मनुश्य की म्हळ्यार खरें जे तांगेलें आमी शिकता आसतना मस्त आसा. कसलेंच एक देवस्थाना विशयांत किंवा खंयच्या एक धार्मीक विशयांत किंवा एक सार्वत्रिक एक विशयांत आमी कशी ಒಕ್ಕಟ್ಟು जावन उरका आमगेली युनिटी कशी दाखोवका म्हणून तसलो एक विशय आमी केन्ना तांगेले की शिकता. धनान तरी आतां तुमकां सांगलें एट द एंड ऑफ द डे तांणी आजीवरीकच आमगेले ताणें दिलेले तसो पयशाचे मोबलगो ताणें विचारलें ना आमगेले दिवचें पडना सम एक्सटेंट त्या टायमार शक्य जालें ना. तरीही ताणें केन्नाही अशी कसलें आमकां एक दिवस वरी अशें सांगिल्लें ना की मरे आपणें देवस्थानां इतलें दिलें ना. एक शब्दान आमी जाल्यार आमचे एक सामान्य मनुश्य जाल्यार आमकां काही एक डोनेशन करप भितर आमी बॉर्डर नांव येवका म्हणटात काही वेळार. पण तांगेले त्या विशयांत एक दिवस बी एक क्षण बी एक शब्दांत वरी तांगेलो हो विशय तांणी खंयचे उल्लेख केलो ना. आपणान इतलें दिल्या किंवा आपणान इतलें केल्लें म्हणले बद्दल केन्नाची
तांणी जे कसं केल्या ना मारया देवाला कचरा करचें देवान दिल्लें देवा पाय म्हणून दिवचें असो एक तांगेलें सरळ सरळ व्यक्तिमत्व खरोखर आमगेले मध्यें मिस करत आसाची पण तांणी खंय उरलतकीची तांगेल्या आत्माक चिरशांती मेळो आनी तांच्या सलो आनीक 4 शेनवासण आमगेल्या समाजांत तूं येवो अशें म्हूण हांव देवा लेगी आनी स्वामी लेगी म्हगे लेगी इच्छा व्यक्त करता. आतां आमगेले पट्टीन तूं पयलींचे एक गौरव आमगेले अर्चक जावन आशिल्ले तसले वेदमूर्ती श्री पद्मनाभ त्रिविक्रम भट हांकां आमी गौरव अर्पण करता ताची कारण कितें की म्हळ्यार खंयचे एक देवस्थानांचे सर्वांगीण अभिवृद्धी अर्चकस्य प्रभावेन शिला भवती ईश्वर अशें म्हणटात. एक अर्चकालो प्रभाव अर्चकान तरी तांणी करचें कंकर्य वेवस्थीत केलें म्हण जाल्यार तो देवाल सानिध्यांत विशेष एक सानिध्य प्राप्त जातकें ते देवाल सानिध्य केन्नाची एक कारणीभूत जावन उरतकें असल एक तांगेलें दिवसाचे पुजाचे त्रिकाल पुजा पंचपर्वादी कार्यक्रम हे तांणी इतलें चोखपणे पार पडलें की म्हळ्यार आतां परिस्थिती न्हय ती तेन्ना परिस्थिती म्हळ्यार देवा दिवे त्याल उरला रे नैवेद्याक तांदूळ उरना किंवा नैवेद्य तांदूळ उरला देवा दिवे त्याल उरना असल परच काही परिस्थिती तांणी पळयल्याच कालक्रमाने ते सुदारल्याची प्रश्न ना पण असल तसल एक हंत वरिकची तांणी देवाक कसले कमीपण घडयनासतना किंवा देवाला सेवेंत कसले कमीपण घडयनासतना हे तांणी सतत करून घेत आयलेच. तें कितले वर्ष की म्हळ्यार 1 आनी 2 वर्ष न्हय किंवा 1 आनी 2 दशक न्हय 5.5 दशक म्हळ्यार 55 वर्सां किंवा चड 55 इयर्स किंवा चड तांगेलें हे देवाले सेवा अर्चकत्व तांणी केल्ल्या मनशाक आमकां अत्यंत आनंद जाता. कित्याक की म्हळ्यार आयज दिवसांत तूं इतलें एक लॉंग ड्युरेशन म्हळ्यार इतले व्हड कालावधीन तूं अर्चकत्व करतले कोणा मेळचे भारी कश्ट. कित्याक की म्हळ्यार अर्चकत्व करता जाल्यार त्या देवस्थानाचे काही नियमावळी पालन करपा पडटाची काही आमगेले पारंपारीक जावन आशिल्ले नियमावळी पालन करपा पडटाची काही अणवाळेपण म्हणा किंवा काही कसले एक आमगेले देवस्थानात जे कसं रूढी आसाची ते सतत आमी पालन करत येवका पडटाचे. असल हे तांणी नेमनिश्ठ 55 वर्सां किंवा चड करून आयल्याची हे बद्दल आमी भारी संतोष व्यक्त करताची आनी देवा लेगी आनी परमपूज्य स्वाम्या लेगी तांकां उदंड आयुरारोग्य तशींची मुखार तांकां मनांत सूख शांती तांणी केले सेवेचे संपूर्ण फल तांकां सदा सर्वदा मेळो अशी देवचरणी आनी स्वाम्याल चरणी प्रार्थना करता. आनी हांव तांकां विनंती करता की परमपूज्य स्वाम्याल कडच्यान तांणी हो एक आमगेलो सान गौरव स्विकार का अशें म्हणून तांकां हांव विनंती करता. भटीन मायन वरिकचे भटमामा वर्षी येवका अशें म्हणून तांकां विनंती करता. भटीन माई हांगा सभेंत आशिल्ले पक्षाक पद्मनाभ भटमामाले श्रीमती तांणी सभेर येवन परमपूज्य स्वाम्यालो आशिर्वाद ग्रहण करका अशें म्हणून तांकां विनंती करता. धन्यवाद पद्मनाभ भटमाम आणि भटीन माई आमगे की मस्त शब्द नाचे तुमगेले बद्दल सांगच्याक पण तरीही संक्षिप्त रीतीन तुमगेले बद्दल आमी एक स्थूल तुमी केल्ले
एक व्हड साधनांचे आम्ही परिचय करपाक प्रयत्न केले हांव कसली एक लोपदोशी घडील कडेन तुम्ही माफ करका अशें म्हणून हांव तुमकां विनंती करता. दुसरेच व्यक्तिमत्व म्हळ्यार बाबू विठ्ठल पै आमी ताका मोगान गुणमाम म्हणचे. साधारण आमगेल्या देवस्थानात चलचे तसले व्हड जावो सांज जावो आबाल वृद्ध स्त्री पुरुष हांगा कोणाकय गुणमाम म्हळ्यार गोतना म्हणना. कितें म्हळ्यार तांणी केल्ली सेवा ही तशी आसा. बहुशा म्हाका दिसता पद्मनाभ भट मामाल बरशी तांणी सेवा केल्या अशें म्हणून दिसता म्हाका. काही वेळे म्हळ्यार तांणी देवस्थानांत पळयनाशिल्ले विभागनाचे म्हळ्यार साधारण हांव केन्ना मस्त पळयलें आमकां नोपी वेळार आनीक हांगा बहुशा स्वयंपाकी म्हळ्यार रांदपी मेळचे भारी कश्ट. त्या टायमार तांणी रांदपीय केलें मासोलय वाटयला. त्या टायमार ग्रांयडरय ना आमगेले की रगड्यार मासोल वाटोवका. ताजे भायर बाकीचे देवस्थानाचे बाकी हेय गोश्टी पळोवपाची इतलें पुरो कोरून न्हू. ताजे नंतर काही वर्ष तांणी हांगा हे चौकाचेर एक आवेश सेवा दर्शन सेवा पण घडयल्या त्यांनी. तितलें पुरो कोरून न्हू आनी थंय रावचें असल तांगेलें एक व्यक्तिमत्व. आनी देवस्थानाचे खंयचे रेकॉर्ड कशें दवरका म्हणलें आमी तांकां पळोवन शिकता. कित्याक म्हळ्यार तांगेले पयलेचे काही ठरावा बुक काण पळयल्यार म्हळ्यार आमी इंग्लिशान रेजोल्युशन्स म्हणटाची ती तांगेले अकणिका भारी सुंदर उरता आयकुच्याक. आनी तें बी अशें म्हळ्यार मस्त विचार करून परत बरोच तसलो न्हय. बशील कडेन स्पॉन्टेनियसली म्हळ्यार सभेंत सब चलत उरता. ताजे बरशीचे तांगेले थंय ठराव पास जाल्लो उरताची आनी एट द एंड ऑफ दी मिटींग तांणी ते ठराव वाचून सांगचे उरताचे. आनी त्या ठरावांतलो शब्द इतलो चंद उरता की म्हळ्यार बहुशा आमगेले देवस्थानांत असले शब्द भांडार कोणा लेगीत ना अशें म्हणून दिसता म्हाका. इवन आमगेले खंयचे इवन वनभोजना वेळार जाल्यार की जेवो खंयचेय पर्वचे पर्व घेवप गुण माम हांगा ना म्हणना. गुण मामाले शिवाय खंयचे हांगा काम जायना. रांदपी ना जाल्यार तेगे गुण मामू. देवस्थानांत कसलो सामान ना जाल्यार तेगे गुण मामू. देवस्थानांत खंयचे मिटींग घडोवचें आसता की गुण मामू. देवस्थानाचे खंयचे कसलें करचें आसलें की गुण माम आमकां जावूं असले एक हांतू तांणी हांगा देवाल सेवा घडयल्या. असल एक डेडिकेशन म्हळ्यार असल एक टायम स्पेंड करून कित्याक म्हळ्यार तांकां तांगेले कालमानांत तांगेले व्यवहार म्हळ्यार हॉटेला धंदो तांगेलो. तांतूय हॉटेलय सांबाळका देवस्थानय सांबाळका हें पुराचे इतलो पुरो करून न्हू वेंकटरमणाला सेव रे म्हणटा तांणी. तांतूय तांणी केन्ना अशें म्हणत ना म्हारे हांव काल सांजेर आयलो आनीक घरा कडेन गेलो ना अशें केन्ना तांणी म्हणलें हांव आयकलें ना. असल एक सरळ व्यक्तिमत्व म्हळ्यार गुणमाम म्हळ्यार बाबू विठ्ठल पै. बाबू विठ्ठल पै हांगा भौशा कोणाक मस्त लोकांक कळशी ना. गुणमाम म्हळ्यार मात्र कळटा. तशें हांव पदे पदे गुणमाम म्हणून म्हणत आसा. हे इतले संक्षिप्त सांगीत शिवाय हाजे बद्दल आमी मस्त सांगचे आमगेले कसलेंची ना म्हळ्यार तशें न्हय सांगचे गेल्यार मस्त आसा. खंयच्याय कार्यक्रमांत अत्यंत संक्षिप्त सांग म्हळ्यार गुणमाम शिवाय खंयचे देवस्थानाचे कार्यक्रम जायनाचे. असल तसले एक निस्वार्थ बुद्धी तांगेली. तांणी सभेर येवन परमपूज्य स्वामेल कडच्यान आमगेले एक सान गौरव तांणी स्विकार का अशें म्हणून तांकां विनंती करता. विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या सद्विद्ये 38 वर्ष तांणी सेवा केल्या अशें म्हणून स्वाम्यानय उल्लेख केला तर आनी ते देवस्थानाचे उपाध्यक्षय जावन आशिल्ले. आमी मेन्शन केला म्हळ्यार स्वामी आमी गुणमामा पळयल्लें चड काम करतना योगी वर्या योगी
डेसिग्नेशन मेन्शन करते दिसत महाराष्ट्र विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या विद्याधीश तीर्थ ज्ञान सूर्या परमपूज्य परमपूज्य स्वाम्यानं गुणमामा विचारलं केलेलं रांद पोट लोकांना खाल्लं नाही म्हणून खरेंची खाल्ल्या एक मेन्शन करच्या का हांव इच्छा करता आमगेले व्यंकटरमणाले स्थाना महिमांची अशी आस की म्हणणारे रांदप कोण म्हणले की रांदप खंय केलें म्हणलें आमगेल्या देवस्थानांत रांदप कोणी येवन केलें म्हणटकीचे ते रांदप केन्ना रुचीकर येता हांव काही वेळा हांव स्वता पळयल्लो विशय वनभोजना वेळार आमगेले धो धो पावस पडता एक बलें ना रांदपाक दडल्यान तूं उदक व्हांवता पण त्या वर्साचें रांदप म्हळ्यार आमगेलें तें म्हाका दिसता आनीक रोज रांदप आमी केन्ना घालना असल एक संदर्भ आमगेल्या सानपणार वेरेक पळयल्याची जस्ट हे एक आमगेल्या देवाले महिमा कशी म्हणून सांगचे बद्दल एक हांव मेन्शन केलें हांगा तिसरेचे व्यक्तिमत्व म्हणल्यार श्री दिनकर वासुदेव शानभाग बहुशा हे चप्पाळे सांगता हांव आनी कसं उलोवच गरज ना अशें म्हणून दिसता म्हाका तांणी देवस्थाना खातीर कसं काम केलें म्हणलें हांव आनी सांगची गरज ना कित्याक म्हळ्यार हांगाशी लोकांची तुमी सांगचे कसलें गरज ना आमकां विशय गोत्ता आसा म्हणले हाजेर चप्पाळे मारून तांकां वेदिकेचेर स्वागत केलें भारी खुशी जाता आमकां आमी दिनकरणा म्हणून म्हणचें हांगेले एक सेवा अशी की म्हळ्यार हांगेल अन्नाल गाल दवरून हांणी ही एक सेवा करत आयलच हांगेल आन म्हणल्यार वासुदेव शानभाग वाचते म्हळ्यार म्हाका दिसता देवस्थानांत व्यंकटरमणा पयले भेट दितलो मनुष्य हांगेल आनू हांगा बाजून घर तांगेलें सकाळीं उठा भितर आजू बाजून आशिल्ले 4 तुळशी दळ आनी 4 फूल काण व्यंकटरमणाले मेट्टार दवरून देवा पांय पडले शिवाय ते केन्ना मुखार शिनाशिल्ले असले एक अच्छल भक्तशील तसलें व्यक्तिमत्व तें हांव आयकलें हांगेलें आन म्हळ्यार एक वेळ मुंबय गेल्लें खंय वनभोजन आयलें खंय चेडू आन म्हणलें खंय 4 दीस राबून वच राबचे कडेन पळोवया आमगेल्या देवाला वनभोजन हांव वचूं काय म्हूण हो बसचून आयला खंय असलो एक वडील व्यक्तीले पूत म्हळ्यार आमगेलो दिनकर शानभाग हांणी आमगेल्या देवस्थानांत दिलेली सेवा म्हळ्यार खंयचींच ऑफिशियल गोश्टी खंय बँका वचूरो पोस्ट ऑफिसा वचूरो इलेक्ट्रिसिटी बिल भरचुरो किंवा देवस्थानाचें आयदान सांबाळचुरो किंवा देवस्थानांत खंयची एक खंय कसो आसा म्हणलें देवस्थानांत कितले खिडक्याचे खिडकी कितले कंडे आसा म्हणलें तांकां आजिका पाठ आसा तुमकां सांगलें फाल्स दिसता हांगा वनभोजना हेर दिवस आमगेलें शतकुंभाभिषेक चलता कुंभाभिषेक चल 5 मिनट तुमकां कळवरी की ना आज कुंभाभिषेक आशिल्लो म्हणून ते तांबी साफ जावन जाग जावन लेक जावन तितले आयले म्हूण रईस होऊन घेवन आमकां ताणें ऑफिसान रिपोर्ट दिलो एक तांबी कमी पडला किंवा एक तांबी अशें आसा अशें तांगेलें तितलें प्रॉम्प्ट काम कोणान आयदन व्हेलें म्हणजे जाल्यार तो एक चमचे जाले वर एक प्याल जाले वर एक तुगेले प्याल कमी आसा एक तुगेले चमचे कमी आसा तें तागेलें वसूल कोण शुद्ध तो अशी खरेंची असल एक व्यक्तिमत्व आमकां जावका देवस्थानाच्या आडळिता दृश्टीन किंवा देवस्थानाचे खंयचे एक असेट्स मेंटेन करच्याक आमकां असल लोक खरें जावका पडटाचे देवस्थानाचे खंय कितले फॅन चालू आसाचे खंय कितले फॅन चालू उरताचे कितें चालू उरताचे असल परत तांगेलें एकदम गूढ जालें तसलें
देवस्थानाची कशी देवस्थानांच्या खंयचे इलेक्ट्रिसिटी बिल कशी कमी करूं येता असल परत तांगेले विचारधारा कायम येता उरताच आमकां केन्नाची हांगा आमी आयदन हाडचे जाल्यार तागे आमी 4 वेळ लेक केले तेकीची समाधान ना ताण लेक करून तितलें रयसलें म्हणून ताणें दिवं का असो एक तागेलें लेखाचारान तूं परफेक्शन हाडटा आसतनाय तशींच इतलें परफेक्ट की म्हणल्यार तें आमी सांगूंक शकिना अशें तांणी भोव वर्ष ही एक तांणी सेवा तांणी घडोवन घेवन आयल्याची ह्या विशयाचेर आमी तांगेलो अत्यंत आभार व्यक्त करताची आनी परमपूज्य स्वाम्या हाताना आमगेले एक प्रितीचे द्योतक जावन तांकां आमी एक गौरवार्पण करताची तांणी सपत्नीक जावन सभेर येवन परमपूज्य स्वाम्याले आशिर्वाद रुपी गौरव स्विकार करका अशें म्हूण हांव तांकां विनंती करतां. तांकां गोत नाशिल्ले ऑफिसर्स नान स्वामी चौथेच व्यक्तिमत्व म्हणल्यार आमगेल्या मध्ये डॉक्टर राजेश किनी आमी ताका मोगान किन डॉक्टर म्हणून आपोवचें आमगेले ऑथेंटीक कोंकणी भाशेन किन डॉक्टर म्हणल्यार हांगा सादारण गिरसप संशय कोणाक गोत ना म्हणना तांगेले असल एक सर्वीस की म्हळ्यार गिरसपान तांणी सादारण 18 वर्ष वैद्यकीय सेवा तांणी आमकां दिल्या आनी सेवा अशी दिल्या की म्हळ्यार निस्वार्थ सेवा आयज दिवसांत वैद्यकीय सेवा म्हळ्यार ऑलमोस्ट ऑल कमर्शियल जाल्ली आसा तरीही तांगेलें एक व्यक्तिमत्व अशें की म्हळ्यार वैद्यकीय सेवा तेच सेवा भावनेची आमकां आमगेल्या गांवांक तांणी दिल्या आजीक दिता आसाची म्हळ्यार आज तांणी गिरसोपांनाच्या आतां होन्नावरांत तांणी आमगेल्या गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जावन आसाची पण तांकां आमगेल्या समाजा बद्दल एक विशेष काळजी केन्नाही फोन कर किन डॉक्टर फोन करा रे म्हणचे आमी केन्नाच हांगा कसलेंच एमर्जन्सी आनी कोण सुचना आमकां पयलें सुच म्हळ्यार किन डॉक्टर केन्नाही फोन करा तांणी एटेंड करनाशिल्ले दिवस ना कितले रात्री फोन करा तांणी रेडी टू ऑफर द ट्रिटमेंट तांगेले सर्विसींग अशें स्कीम म्हळ्यार एस्पेशली आमगेल्या समाजाची म्हळ्यार आनीक विशेष काळजी आतां तांणी गिरसोपान नांची होन्नावरांत आसाची तरी पण आमी होन्नावर हॉस्पिटलांत गेले रे आमी गिरसोपाचे किंवा संशयीत म्हण कळ्ळे रे तांगेले फायल आपयाप मुखार सून वता म्हळ्यार विशेष आमी कसलेंचे टायम स्पेंड करता आसतना गरज ना आनी योग्य जाल्यार सहल सूचनाही मेळटात तांगेले म्हळ्यार सपोज तांगेले तें कसलें टॅक्निकल लायट ना अमूक कडेन वचचें अमूक तशें जाता अमूक तशें जाता तांगेले असले एक सहल सूचना दितले योग्य मार्गदर्शन दितले डॉक्टर म्हळ्यार आमगेलो राजेश किणी आनी सभेचेर येवन तुमी आमगेल्या गांवांक दाखयता तसलो प्रितीक आजीक तुमी दाखयता सचकीन माम हे एक प्रितीक आमगेले एक सान गौरव आमगेले मस्त कसलेंची दिवच्या ना पण आमगेले एक टोकन ऑफ लव एंड अफेक्शन अशें म्हणून प्रमाणे परमपूज्य स्वाम्याल हाताना तुमकां आमी गौरव करचे इच्छा करपाची हांगेले HOD ड्युरेशनांत होन्नावर हॉस्पिटलाक कर्नाटक राज्याचे एक अत्युत्तम हॉस्पिटल म्हणून तसं प्रशस्ती मेळ्ळ्या अशें म्हणून म्हाका कळून आयलें आतां हो विशय म्हाका खरें गोत नाशिल्लो
धन्यवाद केणे माम तुमगेलकडच्यान समाजाची सेवा अशी निरंतर घडो आणि तुमगेल प्रीती आमगेले हे संशी गिरसोपा समाजाचारी कायम उरो अशें म्हूण आमी देवा लागीं आनी गुरुचरणी मागत आमी तुमकां वापस धन्यवाद व्यक्त करताच. सगळे गौरवान्वित व्यक्त्यांक आमगेलो विशेष धन्यवाद म्हणारे तांणी तांगेलो टायम हांगा स्पेंड करून हांगा आयिल्ले बद्दल आमी तांकां विशेष धन्यवाद व्यक्त करताचे. आनी तुमगेल कडच्यान देव हाजी केन्ना विशेष रितीन समाजाची मठ मंदिराची सेवा घडत असो आनी मुखार तुमगेल वाटचाल अत्यंत आरोग्यदायी आनी शांततेन घडो अशें म्हूण आमी देवा लागीं आनी स्वाम्या लागीं प्रार्थना करताचे. आतां आमगेले 4 दीस अनुष्ठान घडलीं. कशी घडली आमकांय कळना. म्हाका हांगा एक लक्षांत येता परमपूज्य स्वाम्या लागीं पयले दिवस परमपूज्य आगमन जाले ते वेळेर प्रास्ताविकांत एक 2 उतरां हांवें एक विनंती दवरली. आशिर्वाद उरका आमकां स्वाम्यालो मुखा वयले कार्यक्रम अत्यंत योग्य रितीन जावका म्हणा बद्दल आमगेले हे म्हणटाक आमगेले संशी आनी गिरसोपा गांवचे म्हणटाक आमी लेखताचे हो एक कार्यक्रम योग्य रितीन घडलो आनी तो परमात्मान अत्यंत प्रितीन स्विकारलो आनीक स्वाम्यालाय मन प्रसन्न जालो आनी आमकां दनपारा स्वाम्यालो प्रसन्न मनाच्यो सांगणी करून तांणी वेंकटरमणा लागीं प्रार्थना दवरून आमकां प्रसाद दिलो. अत्यंत मन प्रसन्न जालें आमगेलें खरेंच. हाजे बद्दल हाका एक कारण म्हळ्यार एक कारणीभूत पुरुश म्हळ्यार हे सगळ्यांची गांथून व्हरच्याक आमगेलो अर्चक वेदमूर्ती श्री श्रीराम भटमाम तांगेले सतत प्रयत्न सतत लोकां बरशी इंटरॅक्शन कसं जावका कितें जावका खंय कशी गांथून व्हरका खंय कशी सांबाळका खंय कसं करका तांगेलें मार्गदर्शन हें आमकां सतत लाभत उरलें. तशींच गांवच्या लोकांक हे सहकार मेळत गेलो. भविश्या ते वेंकटरमणा इच्छा आशिल्ली ती हें घडोवन घेवची म्हाका दिसता. तशें हें पुरा सुरळीत रितीन घडलो आनी परमपूज्य स्वाम्यालोयच आमकां हांगा एक वास्तव्याचो अनुग्रह जालो. हो एक विशेष विरळ अनुभव आमगेले हे संशी आनी गिरसोपा समाजाच्यांक. ताजे बद्दल एक 2 उतरां आमगेले वेदमूर्ती श्रीराम भटमामो उलयतलो आसाची. हांव श्रीराम भटमामांक विनंती करतां तांणी येवन तांगेले अनुभवाची 2 उतरां आमकां सांगा अशें म्हणून तांकां हांव विनंती करतां. कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. आपादमौलिपर्यन्तं गुरूणाम् आकृतिं स्मरेत् तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्धन्ति च मनोरथाः. हो महाविष्णू सदाणेक 10 वर्ष मागशी न घडचित असल महाविष्णू आंबेंबाळ चातुर्मासा वेळारी व्हडस्वाम्याक आमी विनंती केल्ली आमगेल्या देवस्थानांतू विष्णू पै हांगेले निमित्त एक महाविष्णू घडका म्हणलें जाल्यार तो वेळ तेन्ना आयिल्लो नाशिल्लो दिसता. स्वाम्यान म्हळें आतां नाक रे थोडे दिवस गेले नंतर व्हडस्वाम्यान थोडे वर्स गेले नंतर कोरया. ताजे नंतर परत एक पंत आमी ताजे बद्दल एक 2-3 वर्स नंतर प्रयत्न केले. तेन्ना बी स्वाम्यान ताका अनुकूलता समास की पळोवन घे ताजे नंतर कोरीत म्हणले एक उद्गार केलो. जाल्यार तानೊಂದು ಬಗೆದರೆ ದೈವವೊಂದು ಬಗೆದಂತೆ म्हणले म्हणकी वाक्या प्रकार आमी कितलेय आलोचन केल्यार बी आमी कितलो संकल्प केल्यार बी आमगेले कितलेय आस म्हळ्यार बी देवालो
गुरुलो हो दोन आशीर्वाद ना अशी कसं नाही करचे जायना ताका साक्षीभूत आमगेले गांवचे सर्वजन आयज हो कार्यक्रम कसले की म्हळ्यार आमी 5 वर्स तुल्यान स्वाम्यांक विनंती दिता आशिल्ले आमगेल्या गांवांत एक मोक्काम जावका स्वाम्यान येवका वास्तव्य कोरका वास्तव कोरका की अशें की न्हय म्हळ्यार फुल टायट फिल्ड स्वाम्यांक त्रास दिवका अशें बी न्हय स्वाम्यान एक वास्तव्यान तूं बरे रितीर तांगेले आराम हे घेवन तांणी आमकां वास्तव्य प्रसन्न मनान आमकां आशिर्वाद कोरका म्हणल्यार आमगेले एक अभिलाशे वयल्यान आमी तांकां वास्तव्य विचारिल्लें तांगेले एक कामाचें वतड आनी मठाच्यो कामाच्या वतडान तांणी मुखार घालत गेले जाल्यार बेंगलोर चातुर्मासांत आमी वचून परत विनंती केली त्या मारी स्वाम्यान एक्चुली आमी वनभोजना पर्वकालारी स्वाम्याक आमी मुक्काम विचारिल्लो जाल्यार तांगेले कामाचे व्याप्ती वयल्यान तांगेले घालून घेतली कामा व्याप्ती वयल्यान तांणी वनभोजन महोत्सवा वेळार जावत ना ताजे नंतर आमी तुमकां दिताची म्हणून तांणी आमकां आशिर्वाद केलो त्या प्रकार तांणी आमकां हो मोक्काम दिलो 2024 इसवी प्रारंभ 24 स्वामी हांगा पादार्पण 25 प्रारंभ इंग्लीश कॅलेंडरा प्रकार जाल्यार हो आमकां हे गांवाक सुयोग म्हणून घेता हरिदासान एक भजन म्हळें धन्य धन्य वाय तुई जनुमा दरुशन नीडिद नम हनुमा म्हणलें म्हण की आमगेलो जन्म पावन जालो कित्याक की म्हळ्यार एक महाविष्णू म्हळ्यार 288 पवमान पारायण जावका ताका 12 लघु विष्णू घाल्यार एक महाविष्णू जाता एक लघु विष्णू जावका जाल्यार 24 पवमान पारायण जावका फस्टाक आमकां मोक्काम दिल्लो 24 इसवीका दुसरा आमकां 24 पवमान केले एक लघु विष्णू जाता आमगेले समाजाचे दिव्य सानिध्य घेवन बशिल्ले गुरुवर्य 24 पिठाधिपती तशें जावन मेगेल अनुभवा प्रकार हे देवाक तशीच म्हालगड स्वाम्यान संकल्प तांणी दिल्ले वाक्या प्रकार हे वेळार घोडका आशिल्लें तशें जावन त्या देवान आनी स्वाम्यान दिलेल्या मार्गदर्शना प्रकार हे महाविष्णू महायागू अत्यंत सुसर्जित आनी उत्तम रितीर मिगेल ज्यो सहपाठी आसाची आनी आमगेल कुटुंबाचे वैदीक आसाची तांकां घेवन स्वाम्याले मार्गदर्शना प्रकार हे 4 दिवसाचे कार्यक्रम अत्यंत सुसर्जित जावन करून घेतले एतत् पुण्य पापहरम रोग मृत्यु भयापहम पठताम शृणोताम चैव ददाति परमागतिम 84 लक्ष योनींतू मनुष्य जन्म अत्यंत दुर्लभ हे दुर्लभ मनुष्य जन्मांतू मस्तीतले पाप घडता ब्रह्महत्या सुरापान स्वर्णस्तेय गुरुदारगमन हे प्रमुख पाप जाल्यार आमगेले नित्य पाप म्हूण थोडे उरतात बापायन दिल्ले संस्काराक आड जावन संध्यावंदन करनाशी उरचें देवपुजा करनाशी उरचें देवा पांय पडनाशी उरचें मालगडेक गौरव दिनाशी उरचें हे कोर नाशिल्ल्याल बरशी फिरचें हें बी एक पापच हे सर्व पाप परिहारा खातीरची हे पवमान पारायण तशीच महाविष्णू हवन गांथून घेतिल्लें तेच प्रकार हे 4 दिवसाचे महाविष्णू हवन अत्यंत सुसर्जित जावन घडील आसा हातूंत
आता पांडुरंग मामान सांगितले म्हण की हांव केलेली कसं नाही ना सर्व समाज बांधवानं जो हांवें एक ताजे रूपरेश बरयली हांव रूपरेश बरयली म्हणून जालें ना ताका समजावन वेळोवेळी तांणी म्हाका हांव सांगिल्लें एक घालन दिल्ले एक वाटेक समजावन तांणी प्रति एक महिला मंडळ की युवक मंडळ तशीच आमगेले म्हालगडे गांवचे सर्व लोकांना उत्तम प्रकार सहकार दिवन हांगा एक संख्या म्हळ्यार खंयचेय काम असल्यार बी खंयचेय एक कश्टकर काम असल्यार बी गांवच्या लोकांनाची तांगेली प्रतिभा प्रति एक मनशान दाखयला आसा तूं यज्ञ मंटपांचे जो न्ही म्हण जाल्यार अलंकार विभाग जो भायल फुलांचे डेकोरेशनाचे जो सर्व वाडचे विभागांतू सर्वांची उत्तम प्रकार हे कार्य कोण दिल्लें आसा हांव हांकां सर्वांकची देवा लेगी तशीच स्वाम्या लेगी तांगेले उत्तम प्रकार जीवन चलो म्हणून प्रार्थना करता हांवें स्टेजार राबून प्रथम जावन स्वाम्या लेद्राक उलोवचें आनी कसलें उरलें तूं चूक आसल्यार स्वाम्यान क्षम करका आनी आमकां दर वर्स स्वाम्यान 5 दिवस न्ही जाल्यार बी एक 2 दिवसाचो मुक्काम दर वर्स अनुग्रह करका म्हणून हांव स्वाम्याक एक विनंती करत म्हगेले 2 उतरां समाप्त करता. धन्यवाद श्रीराम भटमाम. पहिले वेळे उलयले तकीचे तुम्ही विषय भार सुंदररित्या हांगा प्रस्तुत केलो वापस तुमकां धन्यवाद. आयचे हे कार्यक्रमाक आमगेले अतिथी जावन आमकां लाभल्याची श्री भरत नायक एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर KPC हे KPCंतू हे सगळे प्रोजेक्ट तांणी हायड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शनाचे टोटल प्रोजेक्ट तांणी हँडल करताचे आनी हांगेले तांतू अभ्यास इतलो आळस की म्हळ्यार भारी सुंदर तांगेलें एक्सप्लेनेशन हांवें पयलीं आयकलें म्हळ्यार खंयचेय विशयाचेर एक विशयाचेर तांकां आळ जावन गोतुरचें ते सहज तांणी हँडल करचे प्रोजेक्टाचेर तांकां विशय गुतुरच्यो अति सहज पण तांगेलें एक्सप्लेनेशन आमकां पयर अशें आशिल्लें की म्हळ्यार हाऊ डिफरंट फ्रॉम दीस प्रोजेक्ट इन कंपॅरिजन विथ अदर प्रोजेक्ट्स म्हळ्यार बाकी प्रोजेक्टा परशी हें कंपेर केल्यार हक्कान ताका डिफरन्स कसलें ते टॅक्नोलॉजीन हे टॅक्नोलॉजी डिफरन्स कसलें कशी ही इलेक्ट्रिसिटी हायड्रो जनरेशनाचे प्रोसेस घडताची हे पद्दतीन अत्यंत सुंदर रिती आमकां भारी खुशी जाली त्या दिवस म्हळ्यार समथींग डिफरंट वर्ड तांणी आमकां त्या दिवस दाखयलो त्या हाची आमगे बरशी आमगेले एक विनंतीक मान दवरनो तांणी जायना अशें म्हूण म्हणलें पण तुमी येवका आनीक तुमगेलो परिचय आमगेल्या समाजाक विशेश रितीन जावका अशें म्हणून आमगेले एक सभेरी तुमगेले एक उपस्थित उरका अशें म्हणून तांकां विनंती करना पडना आमगेले विनंतीक तांणी मान दिवन आज हांगा उपस्थित आसाचे हांव तांकां विनंती करतां तांगेले एक 2 शब्द हांगा प्रस्तुत करका अशें म्हणून तांकां हांव विनंती करतां. कलियुगाचे दैव स्थानदेव इष्टदेव श्री लक्ष्मी व्यंकटेश संस्थानादेव श्री रामदेव वीर विठ्ठल स्मरण करून आमगेले पूज्य गुरुवर्यालय चरणारिंद हाका नमस्कार करता. हांवें एक 2 उतरां उलोवका म्हण म्हाका सांगिल्लें आसा. ज्याच्यान हांव पब्लीक सर्वंट म्हळ्यार PSUत काम करचे खातीर सम रिस्ट्रिक्शन्स आय वील हॅव म्हळ्यार स्टेजार उलोवच्यांनी आमकां तिरा विरळदायक जाल्यार बी हांवें एक 2 उतर उलोवचें आसा. आमगेले श्रीराम भटमामान सांगिल्ले अशीचे कॅलेंडर इयर
जाल्यार बी व्यवहारांत आमी सगळे हॅपी न्यू इयर म्हणून विश करचे रूढ आसा. लिटरली 2025 हॅपी न्यू इयर म्हणून विश करता आसतना आमगे शमशी गेरसोपाचे समाज बांधवांक हॅपी न्यू इयराचे. फ्रॉम द पास्ट 4 days आम्ही 4 दिवस जाल्या सगळे समाज बांधव जावं भजक वृंद जावं खुशेन एक 4 दिवस आम्ही खुशेन आसात. कारण आमगेले पूज्य गुरुवर्याले हे एक वास्तव्य महोत्सव. त्या दिकान आलोचन केले तेन्ना हांव म्हागेले पर्सनल फ्रंटावेर उलोवंक लागलें. हांव सादारण 2004 अपॉयंटमेंट जावन हांव KPCंत वर्क करत आसा. म्हळ्यार स्टार्टींग फ्रॉम असिस्टंट इंजिनियर रँक टू AW जावन वर्क केला आसा. आमकां कशें जालें की म्हळ्यार आमकां दुसऱ्या प्रांताचे अशी वयले बॉसस येत आशिल्ले. अरावंड 2015 आमकां एकलो मैसूर दिकांचे एकलो बॉस आयिल्लो आशिल्लो. तेन्ना तो पॉवर प्लांट फर्स्ट टायम आयिल्लो तेन्ना तो आमकां सांगलो म्हळ्यार आमी पुरा हेजार्डियस एनवायरमेंटांत काम करचें. ओटू समाज आहाय ओटू करेक्ट आसा जाल्यार हाका एक गुरुल आशिर्वाद जावका पौरोसाक एक गुरुल कृपे जावका म्हणून ताणें एक उतर सांगिल्लें आशिल्लें आमकां. तशें म्हण आमी त्या टायमाराची शृंगेरी मठाचे विदुशेखर भारती स्वामी हांगे होन्नावरा मुक्काम आशिल्ले. तशें करून आमकां ताणें पेटयलो तुमी तांकां वचून इनवायट करून या एक हाफ एन अवराक येवचे तांगेले एक सान्निध्य मेळो म्हणून सांगलो. आमी वचून स्वाम्यांक हे केलें इनवायट केलें. ताणें कसो की म्हळ्यार तांगेलें बिजी शेड्यूल आशिल्लें आतां प्रोग्राम दिवचे जायना नेक्स्ट केन्ना आमी ह्या दिकान आयले तेन्ना आमी थंय विजीट करतात म्हणून सांगलें. इट वॉज अरावंड इन 2016. ताजे नंतर आमकां आनी अवकाश मेळना जालें रे आमकां हें नवं वर्स कसलें आमकां कॉन्फिडन्स दिली की म्हळ्यार आमगेले स्वामी प्रप्रथम जावन 1/1/2025 हे पुष्यमास द्वितीय दिवस आमगेले पौरव आतां तांगेले एक दिव्य दृश्टी तांगेले एक चरणकमलाचे स्पर्श जाल्ले आमकां कितले खुशी जाली की म्हळ्यार ते एक 1.5 तास तांगेले सांगत आतां आमी आशिल्ले म्हळ्यार रॅर ऑकेजन मेळचें न्हय जाल्यार 25वें वर्स आमकां हे भाग्य दिल्लें वर्स म्हणून हांव म्हागे लायफ टायम म्हागेले जल्मत म्हागेल्या आयुश्यांत हांवें उडगास दवर घेवचें आसलें वर्स. कसं जालें की म्हळ्यार आमकां एक म्हळ्यार डेली रुटीन वर्क जाता उरता म्हळ्यार थंय कसले म्हळ्यार हाय वोल्टेज रेंजात ओटू काम करता उरताचे म्हळ्यार सगळ्यांक म्हळ्यार दुसरे प्रांताचे लोक आसात तांगेले ओटू लोकांचे अभिप्राय स्वाम्याले एक पादस्पर्श जाले तशीच सर ನೀವು ಅರೇಂಜ್ ಮಾಡಿದ್ದು ಭಾಳ ಒಳ್ಳೇದಾಯಿತು ಸ್ವಾಮಿಗಳ ದಿವ್ಯ ದೃಷ್ಟಿ ನಮ್ಮ ಪೌರೋಸ್ ಮೇಲೆ ಬಿದ್ದಿದ್ದು ಭಾಳ ಒಳ್ಳೇದಾಯಿತು अशें म्हणून तांगेले ओपिनियन आयिल्ले तेन्ना आमकां अशी एक पॉझिटिव्ह एनवायरमेंटांत काम करचें एक धनात्मक चिंतन आमकां आमगेले जिवना भितर आमकां मुखार वचचे खातीर एक आमकां पॉझिटिव्ह एनवायरमेंट दिल्लो आसा स्वाम्यान. म्हळ्यार हे घटनावळी म्हाका हे प्रोजेक्टांत येवन 20 वर्स जावन अशी मेळचे म्हळ्यार ते सुयोग ते आनी लायफ टायम एक अचिवमेंटाची ते आमकां मेळिल्ले म्हळ्यार लायफ टायम अचिवमेंटाची. आनी आमकां कशें जालें की म्हळ्यार आनीक हे 2016 10/7/2016 हे लक्ष्मी व्यंकटेश देव आमगेले निकटपूर स्वामी विद्याधीराय स्वाम्यान दिव्य सान्निध्या भितर हाजे पुनर्प्रतिश्ठी काम जाल्लें आशिल्लें. हे सर्विसा भितर आमकां ते एक पळोवचें तातूंत भितर भाग घेवचे सुयोग मेळिल्लो आसा ते सोडल्यार आतां आमगेले स्वाम्यान आतां एक तांगेले एक वास्तव्य महोत्सव हांगा घटिल्लो आसा ताजी मिती आमी आमगेले लायफ टायम सद्याक पळयला अशी म्हळ्यार कुमटांत हांगा थंय आमी उरताचे म्हळ्यार सर्विसा मिती आमी कंटिन्युअस अशी इनवॉल्व जावचे जायना हे आमगेले एक सेकेंड ऑकेजन मेळ्ळें आमगेले नशीब म्हणून आमी देखताचे. आनी हांव पळयलें इट इज अ नीटली ऑर्गनायज्ड इव्हेंट प्रप्रथम जावन हांगा हे आमगेले प्रधान अर्चक जाल्ले तसले पद्मनाभ भट मामू आनी आमगेले श्रीराम भट मामू कमिटी अध्यक्ष राजेश शानबाग जावं आनी आमगेले संतोष पै आनी बाकी जाणां कोण कोण जो की हे इव्हेंट ऑर्गनायज केला आसा. ऑल अनुष्ठान कसले ठरिल्ले आशिल्ले महाविष्णू याग जावं अथवा
हे पवमान कलशाभिषेक जावं कसकसले अनुष्ठान आशिल्ले संपूर्ण गुरुवरायाले सान्निध्यांत निर्विघ्न जावन घडील आसा आनी पुराय अरेंजमेंट म्हळ्यार प्रत्यक्ष जावन जावं परोक्ष जावन जावं सगळ्यांना सहकार दिला आसा म्हळ्यार हांव पळयत आशिल्लो हे WhatsApp ग्रुपार एक 3 म्हयन्याच्यान ते मेसेज महिला मंडळाचे जावं युवक मंडळाचे जावं सगळ्यांना हे काम ಒಟ್ಟು ಚಂದ ಕರ್ನ ಅರೇಂಜ್ ಕರ್ನ कसले ತೊಂದರೆ नाशी हे कार्यक्रम संपन्न जाल्लो आसा ताजे खातीर हांव खुशी व्यक्त करता आनी स्वाम्यान ते दीस पौरस विजीट आयिल्ले तेन्ना आमकां एक सांगिल्लो आसा आज्ञा आदेश म्हळ्यार हांगा करंट प्रोड्यूस जावन खंय वता म्हणून विचारिल्लें ताणें स्वाम्यान ते आमकां आसा ताजे खातीर एक प्रामाणीक प्रयत्न जावका म्हळ्यार लिगलायज्ड वे भितर एक प्रामाणीक प्रयत्न म्हागेले कसले म्हागेल्या हातांत आशिल्ले हांव प्रामाणीक प्रयत्न करता म्हणून हे वेळार सांगच्याक इश्ट करता आनी उलोवचें कसलें ना आमकां हे एक नंबर लायफ टायम एक्सपिरियन्स एंड आय एम वेरी थँकफूल टू ऑल द ऑर्गनायझींग कमिटी आनी देवांक स्मरण करून गुरुवर्यांक चरणारविंदात अनेक वेळा नमस्कार करून हांव 1-2 उत्तरां संपयता धन्यवाद धन्यवाद भरत नायक माम तुमगेले एक सर्टनली तुमी ऑन दी स्टेज उलयना म्हळ्यार तेगे भारी चंद उलयले पण ऑफ दी स्टेज तुमी दिलेलें एक एक्सप्लेनेशन आमकां अत्यंत उत्सुकतेची किंवा एक क्युरियोसिटीची किंवा एक आमकां एक विशेष एक ज्ञानार्जनाचें एक एक्सप्लेनेशन आशिल्लें तें ताजे बद्दल हांव तुमकां धन्यवाद तशेंच जे तुमी म्हळें प्रवर हावसान तूं परम पूज्य स्वाम्याले पादस्पर्श जालो पावन जालें अशें म्हणले बद्दल अशींच हे एक निमित्तान तुमगेले पॉवर हावस अत्यंत उत्कृश्ट रितीन चलो अशें म्हण आमी इच्छ करताचे तातूंत हांतूं आमगेलोय स्वार्थ आसा हय पॉवरफूल मॅन आसा पण हे पॉवरफूल मॅना अंडर हो एक सान गांव आसा तशें न्हू पॉवर जनरेट जावच्या गांवांत दिवे मळां काडूंक जायनासतना कायम आमकां एटलिस्ट आमकां आवश्यक आशिल्ले तरेची आमची इलेक्ट्रिसिटी उरता तशी एक उत्कृश्ट जावन चलो म्हणचे इच्छ करचे फाटल्यान आमगेली एक तांचो स्वार्थ बुद्धी आसा कित्याक म्हळ्यार तें उत्कृश्ट जावन चलिल्ले कडेन भोवशा आमकांय खंय तर थोडेशें कन्सेशनली अशें पडटलें की अप टू सर्टेन आवर्स तुमकां इलेक्ट्रिसिटी फ्री किंवा 13 युनिट्स इलेक्ट्रिसिटी फ्री विदाउट एनी पॉवर कट अशें उरतलें अशें म्हणून म्हागेलें एक इच्छा हांव व्यक्त करता हे पॉयंट परम पूज्य स्वामीन बीचे ऑन बिहाफ ऑफ संशी गेरसप्पा GSB समाज हे पॉयंट ते दिसो दॅट वॉज द फर्स्ट क्वेश्चन टू भरत नायक मम I think हांव एक्चुअली परम पूज्य स्वामी बी तो पॉयंट पिक करून तांगे लक्ष हाणिल बद्दल हांव तांकांय धन्यवाद अर्पण करता तशें तुमी म्हळें की 24-25 म्हळ्यार 1-2 तारीख म्हळ्यार आमगेलो न्यू इयराचो संभ्रम तो एक संभ्रम हांगा दिसून आयलो पण अशींच हातूंत अनेक म्हाका भारी खुशी जाता की म्हळ्यार ಒಟ್ಟು लोकांना पाश्चात्य संस्कृतीक मारू होगी ताजे एक म्हळ्यार ताजे बद्दल विरोधाभास म्हणणे पण ताका खंयच्याक एक परम पूज्य स्वामीन ते दीस म्हणलें म्हणून खंयच्याक एक लिमिटेशन आसा त्या लिमिटेशना भायर वचून आमगेलें सेलिब्रेशन जायनासतना आमगेलें फुल्ल कॉन्सन्ट्रेशन ते दीस अशें उरलें की म्हळ्यार आमगेले धार्मीक संस्कृती बद्दल एक आमगेलें मायंड डायवर्ट जालें किंवाची आमगेलें तनु मन आमगेलें हे तयारीन गुंतून उरलें बहुशा ही आमगेली न्यू इयराचे खरोखर योग्य सुरवाती अशें म्हणून दिसता म्हाका आतां दुसरेचे पावणे जेवणाची श्री कांतप्पा शानबाग कांतपणा म्हणजे ताका मोगान कांतपण म्हळ्यार हांगा कोणाक गोतना म्हणना म्हणजे सगळ्यांक जावं आशिल्लो मनुश्य कांतपण म्हळ्यार हय कांतपणा भिवका म्हणना कित्याक म्हळ्यार ताका स्टेज पेर म्हणणे ताण उलोवचे टायम खंयचे की दुसरो व्यवस्थीत युटिलायज जावं म्हणटा तसो तागेले उद्देश उलोवचे जाल्यार तो तासभर तरी उलयतलो कदाचित पण तागेले उद्देश अशें की म्हळ्यार कसल्याक आपणान उलोवन
तुमगेलो किंवाची स्वाम्यालो टाईम वेस्ट करका म्हणत आसतलो टायमाचे एक सेन्सिटिव्ह एक दृश्टी तांगेली तशें हांव तांकां उलोवच्याक इन्सिस्ट करना तांकां वताय करना वताय केलें म्हणजे आमकां मोबायल पण मेळना ते तशें आनी तांणी केलेलें तांणी समाजाक दिलेली तसली सेवा किंवाची मठ मंदिराक दिलेली तसली तांगेली एक सेवा अत्यंत अमूल्य जावन आशिल्ली तसली तांणी आमगेले एक प्रितीचे एक आमंत्रणाक मान दिवन हांगा येवन सभेचेर उपस्थित आशिल्ले बद्दल आमी तांकां धन्यवाद सांगताची आनी हाजे मुखारही तुमगेली प्रिती आमचेर सदां उरो आनी तुमचे कडच्यान आमगेले काहीच कसली एक मदत जावगा म्हणजे पक्षाक तुमगेलो एक मुक्त हस्तो आमकां केन्ना उरो अशें म्हणून तुमगेले की विनंती करत वेंकटरमणालो तशेंच परमपूज्य स्वाम्यालो आशिर्वाद तुमचे सदां सदां उरो अशें म्हणून हांव इच्छा व्यक्त करतां. तिसरेचे पावडी म्हळ्यार सी दामोदर नायक सागर म्हळ्यार आमगेले दामणा आमी ताका मोगान दामणा म्हणचे दामोदर नायक म्हणजे सादारण कोणाक कळना हांगा आमगेले दामणा म्हळ्यार मात्र सगळ्यांक कळटा. हे हाजी आमकां हांगा अतिथी जावन मेळ्ळे हांगेलो एक आमगेल्या जिर्णोद्धारांत व्हड कॉन्ट्रिब्युशन आसा कित्याक म्हळ्यार परमपूज्य विद्याधिराज तीर्थ स्वामेले की आमी सागर चातुर्मासांत गेलेले त्या वेळी हें पुरा कार्य दामणाल थ्रूच रूट जाल्लें. दामण म्हळ्यार आमगे एक नमूनो एडवायजर इवन स्वामेले रायस पत्रांतूय तशी आसा सी दामोदर नायक सागर हांणी आमगेले एडवायजर म्हणले बद्दल असून पुरो तांगेले अनुभवाची सजेशन किंवा अनुभवाची एडवायस आमकां त्या वेळार मस्त अनुकूल ठरली. आनी परमपूज्य विद्याधिराज तीर्थ स्वामीले उलोवच्याकय हो एक आमकां मध्यवर्ती जावन ठरलो. अशें आनी आमगेले हे एक देवस्थानाचे जिर्णोद्धार अभिवृद्धीक हांगेलो कॉन्ट्रिब्युशन मस्त आसा. तशान आमी लेखले की हो एक आमकां प्रमुख पावणे जावन आमी घेवीत अशें म्हणून आमकां एक खंयकी आमगेल्या मनांत दिसलें आनीक आमी तांकां विनंती दवरली. तांणी विचारलें उतराक ना म्हणा आसतना हांगा ते आमकांची सभेर उपस्थित आसाची हांव तांकां विनंती करतां तांणी एक दोन शब्द हांगा उलोवका अशें म्हणून तांकां विनंती करतां. प्रथम जावन म्हगेले कुलदेव आर्यादुर्गा दामोदर देवाक नमस्कार करून म्हगेले इश्टदेव लक्ष्मी वेंकटरमणाक नतमस्तक जावन नमस्कार करून स्वाम्याले पट्टा देव आशिल्लो रामदेव वीर विठ्ठलाक नमस्कार करून व्यासपीठार विराजमान जाले तशें परमपूज्य स्वाम्याक नतमस्तक नमस्कार करून वेदिकेर आशिल्ले समाजाचे मलगडे आनी अध्यक्ष पदाधिकारी आसाचे तांकां सर्वांक नमस्कार करून हांगा उपस्थित आशिल्ले गेरसप्पा सौशी महाजन आनीक हांगा येयले आव्हानीत समाज बांधव भाव भयण्यांक नमस्कार करून दोन उतरां उलोवच्या प्रयत्न करता. म्हाका हें अनिरिक्षीत पांडंगणान सोमायेद्राक दोन उतरां उलय म्हूण घेवन क्वेश्चन पेपर दिवचे फुडेंची उतर बरें म्हणलें ताणें. कसानीची तयार नाशिल्ली आपयले हांव येवन सोमायेद्रा बसलो म्हाका एक भाग्य मेळ्ळें म्हूण घेवन आतां तांणी म्हळें अलगड स्वाम्यान म्हाका एडवायजर म्हणून हें करून हें मठाचे कामांत भागी जावचे अवकाश दिलो म्हणून हें म्हगेले घराण्याक मेळ्ळें सौभाग्य म्हूण घेवन हांव लेखतां. म्हळ्यार हाजे फुडें आमकां आमगेलें मूळ हांगा आशिल्लें आमकां गेरसप्पा म्हळ्यार म्हगेले आब्बाले बाचेलगांव वेंकट भट मामू दास भट मामू राय भट मामू पुरो आसा तांगेली आवसू म्हगेले आब्बाले भाची ते नंटू वेंकटरमणान म्हाका हांगा आपोवन हाडलो म्हूण घेवन ह्या संदर्भार तुमकां हांव सांगच्याक इश्ट पावतां. त्या सोळ्यारी नगर बस्ती केरी संवशी आनी गेरसप्पाची तेन्ना 33 घरां म्हणून आमी फस्ट आयिल्ले तेन्ना सांगिल्लें. विशेष आमकां कोणालोचे हांगा हें ना संवशी भितर म्हगेले एक सर्वोत्तम शानबाग म्हणून
आनीक बाळू शानबाग म्हणून मगेल सड्ड आशिल्लो मगेल मावशेल गो सर्वोत्तम शानबाग म्हणून ते आमी खंय तरी येवन वता आशिल्ले ते सोळ्यार स्वाम्यान म्हाका डेट पळया स्वाम्यान काल म्हळें गणपतीले प्रथम अनुग्रह जावका आनी आमकां एक विशिश्ट आमगेले एक संख्या आसा ते मेळका म्हणून म्हाका गेरसप्पेचे फैल श्रीनिवास पै आनी म्हाका स्वाम्यान सागरांतू चातुर्मासा दिवस दिल्लें ते दिवस म्हाका डेट उडगास आसा 16/7/2014 16/7/2014 ಪಳೆಯ ಕಶಿ 6/1/7 ಮೈನೋ 7 2014 21/3/4 7 ತಿನ್ನಿ 7 ಮೇಳೆ ತಿನ್ನಿ 7 ಕುಡ್ಸಿಯ 21 कोणाल संख्ये गणपतीले गुरुले गणपतीले आनी गुरुले अनुग्रह आमकां दोग लोक जाले आनी आमी येवन गुरुला आज्ञे पालन करून घेवन आनी आमकां हांगा तितले मोतमोर घरची जनांची आमकां निस्वार्थ जावन आमकां सहकार दिले निमित्ती तुमी लेक्च्या पोर आज हांव हांगा फिरता आशिल्ले तुमी पळयता हांव न्ही श्रीनिवास अण्णा एकन म्हूण कुंट घालता आशिल्ले मुकुंद भटमान केन्ना म्हणचे आशिल्ले दोगो लोक आयले पळय एकन म्हूण कुंट घालचे 2 कुंट्यान मेळ्ळें एक देवस्थान सुभद्र जावन बांदलें म्हूण घेवन आज हांव तें तांणी म्हणलें उतर हें करताची म्हाका हें अवकाश दिल्लो म्हगेल घरचे एक म्हगेल कुटुंबा दिल्लें सौभाग्य आनी आज म्हाका प्रत्येक घरचे शेवशीत जावं हें जावं प्रितीन खंयचे आमी ते येवन वचे दमणा म्हणून तांगे तेंची एक खंयचेय मंगलकारी जावं सागरा येवन म्हाका तांणी प्रितीन आपोवन वताची हांव जोडील हेंची म्हणून तुमगेले येद्राक तुमगेले प्रितीक हांव केन्ना आभार जावन आसा म्हाका हे अवकाश दिल्ल्याक आमगेल्या कुटुंबा वतीन तुमकां आनीक वेंकटरमणाक आनीक स्वाम्याक हांव हृदपूर्वक जावन वंदन करताची म्हगेले 2 उतरां विराम घेता म्हूण सांगत नमस्कार कर आमकां गोत आसा दामणा कितले कठीण क्वेश्चन दिवं किंवा क्वेश्चन दिनासतना पेपर बरोवचे आशिल्ले ते एलिजिबल आसा म्हणलो आमकां गोतच देखूनच दामणाक निरीश्ट जावन आपयलें धन्यवाद दामणा तुगेले प्रिती आमगेले संशय करसोपा GSB समाजाचे कायम उरो अशें म्हूण हांव तुमकां विनंती करता आतां आमगेले हे कार्यक्रमांक खंयचोय कार्यक्रम एक यशस्वी जावका म्हणून जाल्यार मस्त लोकांक हातभार लागता एक संघटीत भावना किंवाची काही लोकांले प्रत्यक्ष अपरोक्ष तांगेले एक सेवा भाव किंवाची तांगेले तनु मन धन सेवा किंवा आमगेले गांवतू लोक म्हणून जावो परगांवतू लोक म्हणून जालो परजाती म्हणून जावो अशी मस्तीत फिल्डांत मस्त लोकांले एक हातभार लागता हे आमी तांणी केलेले मद्दती आमी अशींची तुलनात्मक जावन आमगेले तुलन करचे जायना तरीही आमी एक तांगेले एक आभार व्यक्त करचे एक अशे एक दृश्टीन 2 उतरां आमी आभार मानण्याचो एक सान हंतू हांगा दवरून घेतलो आसा हांव संतोष बी पै हांकां हांगा येवन आभार मानण्याचो कार्यक्रम घडोवन दिवंक अशें म्हणून तांकां विनंती करता आमगेले इश्टदेव लक्ष्मी वेंकटरमण तागेले चरणान अभिंदाक नमस्कार करता तशी आमगेले गोकर्ण पर्तगाळी मठा देवाक श्री रामदेव वीर विठ्ठला चरण कमलाक नमस्कार करता तशी आमगेले परम पूज्य स्वाम्याले दिव्य चरण कमलाक नमस्कार करता आज एक वंदनार्पणे कार्यक्रमाक म्हाका हांगा आपयला आसा ताजे बद्दल सर्व लोकांक एक आभार मानन करता एक अवकाश दिला परम पूज्य श्री श्री विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वाम्याले आमकां हांगा दिव्य आगमन जालें आगमन जावन आमगेले हे कार्यक्रम कशी जात की म्हूण लेखिल्ले मी जाल्यार आमगेले वेंकटरमण आलदई
श्री रामदेव वीर विठ्ठलाल दई आणि स्वामेले आशीर्वादानं अत्यंत यशस्वी जाले म्हणजे का हांव खूश पावता. आमगेले स्वाम्यान दिव्य आगमन जालें तेन्ना आमी 9 वर्सां 8 वर्सां जावन 9 वर्साक पदार्पण केले रे म्हण सांगले स्वाम्यान. आतां आमगेले 2016 दशमानोत्सव येता स्वामी, सॉरी 2026 इस्वीक आमगेले दशमानोत्सव येता स्वाम्यान. आनी वापस आमकां हांगा दशमानोत्सवाक आमकां कनिश्ट 2 दिवसांचे म्हाका काम दिवं का म्हणून हांव स्वाम्या लेगी विनंती करत आसा. तांणी येवन हे कार्यक्रमांत आमकां सर्व लोकांक एक प्रसन्न आशीर्वाद दिलो, हो कार्यक्रम यशस्वी केलो म्हणून हांव स्वाम्याक आमगेले GSB समाजाचे संशी गिरसप्पा आणि आडಳಿತ कमिटी परवाग शिरसाष्टांग नमस्कार करता तांकां वंदनार्पण करत आसा. तशीच आमगेले मठाचे वैदिक वृंद स्वामेल संघटयलेची तांचेल तिकी आमकां अत्यंत खुशीन हे कार्यक्रमाक यशस्वी दाखयला. तांचेल तिकीची आमगेले आडಳಿತ कमिटी आणि संशी गिरसप्पा समाज बांधव वृंदान धन्यवाद समर्पण करता आसा. आमगेले हे कामाक अत्यंत वैभव येवका म्हळ्यार आमगेले देवस्थानाचे श्रीराम भट मामान मस्त प्रयत्न केले. हे महाविष्णुकर का स्वाम्याल कार्यक्रम अत्यंत यशस्वी जावं म्हणून केले. आमगेले देवस्थानाचे अर्चक कुटुंब आणि हांगा अनुष्ठानाक आयिल्ले तसले वैदिक वृंदाक तिकीची आमगेले संशी गिरसप्पा GSB समाज आणि आमगेले आडಳಿತ कमिटी तर्फीन तांकां वंदनार्पण करत आसा. आणि आमगेले कांतप्पा वेदिकेर आसाची कांतप्पा म्हणल्यार आमकां एक येता. आमी स्वामी कांतप्पा आमी स्वाम्याक आमगेले गांवां हाडचे तयार केलीची म्हण स्वाम्या हाडचे तयार केले तुमी म्हण जाता. आमकां एक वेळ भिटसायल करचे हाडा रे तुमकां कसं म्हणून वेवस्था हांव करता. सर्व वेवस्था केल्ली आमगेले कांतप्पा मामान आमकां हांगा हाडचे का. तांकां जालें की आमगेले संशी गिरसप्पा समाज आणि आडಳಿತ कमिटी परवाग तांकां वंदनार्पण करत आसा. आणि आमगेले एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर भरत नायक माम जाले तिकीची आमकां स्वाम्या व्हरून थंय आमगेले डॅम सायटान सर्व दाखोवन आमकां सर्व लोकांक कसले ताजे स्थूल नक्षी दाखयले. तांणी आज येवन जाले तिकी चंद उत्तर उलयले तांकां जाले तिकीची आमगेले आडಳಿತ तर्फीन आणि आमी संशी गिरसप्पा समाज बांधव तांकां वंदनार्पण करत आसात. आणि आमगेले CA दामोदर नायक मामू तांणी जाले तिकीची आमगेले हे आमी दोग लोक सांगता आशिल्ले जय विठ्ठल म्हणून आमी पुत्तणाक म्हळ्यार श्रीनिवासणाक आनी आमगेले दमणाक दोग लोकांन मेळून आमकां एक सुंदर मंदिर बांदून दिल्ले. व्यवस्थित व्यक्ती म्हळ्यार हे दोग लोक. तांतू आमकां आजी श्रीनिवासण्णा ना जाल्यार दमण्णा आमगे सर्व हे कामांत अजून पसून आमकां हातबल जावन आसा. ताका जाले तिकीची आमगेले आडಳಿತ कमिटी आणि संशी गिरसप्पा समाज बांधवा तर्फीन वंदनार्पण करत आसा. परमपूज्य गुरुजीन येवका जेले रे आमकां एक भव्य रथाचे स्वागत करका म्हणून आमगेले राघव डी शानबागान ताची संपूर्ण खर्च केला. ताका जाले तिकीची आमगेले आडಳಿತ कमिटी तर्फीन आणि आमगेले GSB समाजा तर्फीन अत्यंत धन्यवाद समर्पण करत आसा. आणि आमगेले हे महाविष्णू यागाक यज्ञ मंडप तयार करता आसले. आमगेले
समाजाचे नागराजांना आणि तांगे संघटिकाक सर्व लोकांक हे यज्ञ मंडप व्यवस्थित जावन केल्ल्याक तांकां जलतिकीची आमगेले आडळता तर्फीन आणि GSB संशी समाजा तर्फीन वंदन अर्पण करत आसा. आणि हे धार्मिक सेवा समिती म्हळ्यार हांगा सेवा कावंटर आणि भितर स्वाम्याले गुरुभिक्षाक आणि ಒಟ್ಟು सेवेक आमगेले 4-5 चेडवान मस्त काम केलें. तांतू आमगेले पांडुरंगाणान तांतू मस्त मुतुवर्जी घेवन काम केल्लें आसा. आणि आमगेले नंदुपै आणि तांगेले संघटीक तांकां जलतिकीची आमगेले सेवा कावंटराचे व्यवस्थित काम जालें म्हणून म्हाका दिसता. ते देखून तांकां जलतिकीची आमगेले आडळित कमिटी तर्फीन वंदन अर्पण करत आसा. आणि आमी स्वामेले वास्तव्य महोत्सव डिक्लेअर केल्या नंतर सर्व समाजाचे आमी सांगले आमी खंयची देणीक म्हण वचचें जालें ना आमकां. जाल्यारय आमगेले सर्व समाजान हांगा येवन सवसी गेसपा तर्फीन हांव तांकां वंदन अर्पण करत आसा. आणि हांगा आमगेले देवस्थानाक फुल्ल डेकोरेशन करतले. फुल्ला डेकोरेशन जावं आणि विद्युत अलंकार हे पुरा सर्व केल्ले मधु नायक आणि आमगेले युवक मंडळाक हांगा जलतिकीची हांव धन्यवाद समर्पण करत आसा. आणि मेन म्हळ्यार हांगा जावचे तसले खंयचो कार्यक्रम चंद जावका म्हळ्यार हांगचे जेवण समोरल्यार मात्र सर्व काम चंद जाता. पाकशाळेंत करेक्ट जाले नैवेद्य ते करेक्ट जाले म्हणून जालें. ते देखून हंतू सर्वता आमगेले महिला मंडळ जावं युवक मंडळ जावं आमगेले सर्व लोक तांतू मस्त मुतवर्जी घेवन काम केलें. तांकां जलतिकी आमगेले आडळित कमिटी तर्फीन आणि GSB समसी गेसपा तर्फीन तांकां धन्यवाद समर्पण करत आसा. आणि आमगेले मान्य सचिव आजी मांकाळ वैद्य आणि येवचे आशिल्ले जाल्यार विनाकारण हांगा तांगेले कसं की अर्जंट दुसरे कडेन कार्यक्रम उरचे देखून हांगा येयलनाची. त्यांनी आमकां जलतिकीची हांगा स्वाम्याक हाडका म्हणले बद्दल आमी तांगेले वचून सांगिल्लें तेन्ना त्यांनी आमकां हांगा एक ब्रिजाक रॅम्प करून दिवची वेवस्था केली. आणि स्वाम्यान सीदा हांगा आमगेल्या देवस्थाना बागलांत येवं तशी सर्वता वेवस्था केली. आणि कसल तुमकां वेवस्था जावका म्हणले बद्दल त्यांनी आमकां विचारलें. तांकां जलतिकीची आमगेले आडळित कमिटी आणि सवसी गेसपा तर्फीन धन्यवाद समर्पण करत आसा. आणि हांगा आमगेले हे 3 दिवसांत सांस्कृतिक कार्यक्रम आणि भजनां केले तसले चेडवां जावं सर्व लोकांक आमगेले आडळित कमिटी आणि सवसी गेसपा GSB समाजा तर्फीन तांकां धन्यवाद समर्पण करत आसा. खंयचे कार्यक्रम केले तिकीची स्वच्छता ना जाल्यार खंयच्यो कार्यक्रम तशी उरता. ते देखून स्वच्छता केल्ले सर्व आमगेले सेवा कमिटीक हांव धन्यवाद समर्पण करत आसा. अनेक कसले की म्हळ्यार आमगेले हे अत्यंत सुंदर आणि इतले व्यवस्थित काम जावका म्हळ्यार ताका एक व्यक्ती आसा तागेलें नांव घेवन सांगता म्हणून तुमी बेजार करचे ना कोणीची. कित्याक की म्हळ्यार ताणें 3 म्हयने धरून हांगा घरदार सोडून हांगा बसला. तो कोण म्हळ्यार पुत्तू पै पयले आमगेलो पोरणी स्वाम्याक कृष्णा मिल्काचे पुत्तू पै मेळ्ळो. आतां आमगेले हेर स्वाम्याक आमगेलो पुत्तू पै मेळ्ळा. ताणें हांगा 3 म्हयने धरून तागेले घरा काम सोडून घेवन हांगा पुरा हे खंयचे रिपेर की आमगेले पेंटींग आणि सर्वता ताणें एकल्यान राबून तागेले घरा कडचे आळा घेवन ताणें स्वंत खर्चान हें काम करयलें. ताका आमगेले आडळित कमिटी आणि सवसी गेसपा समाजा तर्फीन हांव ताका धन्यवाद समर्पण करत आसा. कोणें जावन हे आमगेले महिला मंडळ आणि युवक मंडळान हे 3 म्हयने दोन अत्यंत श्रद्धापूर्वक जावन
खंयचेच एक श्रीराम वटमामाले एक 11 दांटवन अशी ताण कसल सांगले आणि हो कार्यक्रम कशी जाऊ का कशी जाले कसल जाता म्हळे बद्दल ताण एक इंच तांकां दवळ घेवन एक नमने बड्डे रे नांचयता पळय तशी करूंक नांचयले ताणें जाल्यार हो कार्यक्रम यशस्वी करचेक युवक मंडळ आणि महिला मंडळ कारण करता म्हणून हांव सांगता तांकां आमगेले जोर चपाळे येवका कित्याक की म्हळ्यार तांणी तितलें काम केलें हे कार्यक्रमांत तांगेले एक आमकां सहकार ना जाल्यार हो कार्यक्रम इतलो चंद जाता म्हणून हांव सांगनाशिल्लो तांगेले एक कार्यक्रमाक हांव तुमी सर्व लोकांना अनेक वेळ जोरान तांकां चप्पाळ मारका म्हणून विनंती करत आसा तांकां जलतिकीची आमगेले आडಳಿತ कमिटी परवाग धन्यवाद समर्पण करते आसा आता लास्ट जावन आमगेले हे सर्व कार्यक्रम स्वाम्याले दिव्य आगमन दवरगेन आत्ता पसून एक कार्यक्रम चंद केले म्हळ्यार आमगेलो पांडुरंग वसंत शानबाग ताणें कार्यक्रम निरूपणे भारी चंद केले आणि हे कार्यक्रमात सर्वता ताणें ಒಟ್ಟು हे हांगची जबाबदारी एक मतान घेतली आणि ताका बेगीन म्हळ्यार आमकां काम जे आसता तेन्ना आमकां बेगीन रेशमेंट जावची सहज उरता आमगेल्या कामांत कसलेय एक येता म्हळ्यार व्हड सभेंत आमी समारंभ करता जाल्यार एक चूक माप जाता जलतिकीची ताणें बेगीन कसले मल्टिकीची कसले तोंदर जायनाशी हे कार्यक्रम चंद केले पांडुरंगणा जलतिकीची आमी आडಳಿತ कमिटी तर्फान आणि संशिकेर सपा समाजा तर्फे धन्यवाद समर्पण करते आसत आणि हे कार्यक्रमाक प्रत्यक्ष नाजा परोक्ष जावन कोण कोणे सेव केले आणि सांज चढून जावन व्हड चढून बसून येवन सेव केले उरताची कोणाले नाव सर्व लोकांक नाव सांगचे जायना जाल्यार ಒಟ್ಟು लोकांनी हे आमगेले वेंकटरमण देवाक आणि आमगेले स्वाम्याल सेव करका म्हणून आयिल्ले सर्व लोकांची आमगेले आडಳಿತ कमिटी तर्फीन आणि संशिकेर सपा समाजा तर्फीन तांकां धन्यवाद समर्पण करते आसा आणि आमगेले एक हे 4 उतर धन्यवाद हे वोट ऑफ थँक्साक आमकां म्हाका एक चान्स दिल्ल्याक हांव आभार जाता आसा आणि स्वामेले चरणा वचून नमस्कार करत आसा हांव आनी तूं कसलेय एक चूक उलयली तिकीची स्वाम्यान म्हाका क्षम दवरका म्हणून हांव तांगेले आनी पुन्हा सांगता नमस्कार करता धन्यवाद संतोषणा अत्यंत सुंदर रित्या आभार प्रस्तुत केल्ल्याक हातूं एकाच 2 गोष्टी हांव तातूंत ऍड करचा प्रयत्न करता त्या म्हळ्यार आमगेले सेवादारांनी आमकां अशी एक सहकार दिला की म्हळ्यार आमी विचारले आमी काही लोकांना विचारलं सुद्धा ना इतलं सुंदर रीती ताणें म्हळ्यार खंय आमकां कसल्यांचे विशेष कलेक्शन किंवा जी आमकां डोनेशन कलेक्शन सेवा कलेक्शन मस्त भोंवचें येवं पडना म्हळ्यार तांकां आमी एक इन्विटेशन पास ऑन केलें एक फोन केलो ते एक फोनूचेर किंवा एक इन्विटेशनाचेर तांणी आमकां सेवा दिल्याची आनी तांकां अत्यंत धन्यवाद हांव तांकां सांगता कित्याक म्हळ्यार खंयचेय कार्यक्रम सक्सेस जावंक म्हणजे जाल्यार आमकां विटामीन एम सो त्या बी जरुरत आसा म्हळ्यार पैशाची जरुरत आसा सेवादारान आमकां अशें एक सहकार दिला की म्हळ्यार तुमी करा मुखार सवा असल तसलें एक आश्वासन दिवन तांणी अत्यंत हृतपूर्वक मुक्त मनान मुक्त हातान आमकां डोनेशन की किंवा सेव की दिल्ले आसाचे हांव तांकां धन्यवाद सांगता आनी तांकां स्वामेली आनी देवाली अनुग्रह तांचेर सदा सर्वदा उर अशें आनी मुखार सावन तांगेलो सहकार आमकां हाजे केन्ना विशेष रितीन तांगेली उत्कृश्टता विशेष रितीन घडोवन तांगेली सेवा आमकां मुखार वचून मेळो अशें म्हणून हांव इच्छा करता आनी दुसरो म्हळ्यार हांगा आमगेले इतलो सान सिटीन तो पॉवराचे मस्त प्रॉब्लेम पॉवर फेल्यूर फ्रिक्वेंटली जाता उरता हातूंत एक ऍड म्हळ्यार आमगेलो मधू आनी आमी केन्नाच 24 hours हांगा एक जनरेटर दवरून इमिडिएटली लायट गेली की इमिडिएटली जनरेटर ऑन जाता आशिल्लें तागेलें सो असो लायक ऑब्वियसली आमी ताका पेमेंट करताची बट इट डज नॉट मीन की ताणें हांगाची पण तागेले अशें आसा की म्हळ्यार केन्ना प्रॉम्प्ट सर्वीस एक फोनाचेर तागेले मनुश्य हांगा पेटोवन तांकां वेवस्थीत करता आशिल्लो तो आमी ताकाय एक धन्यवाद सांगताची आनी दुसरा म्हळ्यार आमी हांगा लास्ट मोमेंट एक डिसिजन घेतलें आमी लायव्ह स्ट्रिमींग करता म्हणले बद्दल आनी ते लायव्ह स्ट्रिमींग करता आसतना आमगेले हांगा प्रॉब्लेम म्हळ्यार आमगेले खंयचेय इंटरनेट प्रॉपर चलना एयरटेल जावं वोडाफोन जावं अजिबात मेळना तेन्ना इमिडिएटली आमगे केबल कनेक्टर आय डोंट नो एक्झॅक्ट नेम कोण म्हणून बट आमी तागेले लायव्ह केलें आनी ताणें आमकां इमिडिएटली रात्री 3 घंटे रात्री तो आमकां इंटरनेट कनेक्शन करून दिवन गेलो
दॅट इज हॅट्स ऑफ टू हिम बिकॉज तग्गेल निमित्त आमके हांगा लाईव्ह स्ट्रिमींग करच्याक भारी सुंदर एक अनुकूलता घडली आणि ते लाईव्ह स्ट्रिमींग इतलं सुंदर जालें की म्हणल्यार अत्यंत सुंदर जालें आणि ते लाईव्ह स्ट्रिमींग करच्याक बॅक एंड आसा न्हू आमगेले संस्थानाचे काही कार्यकर्ते काम करत आशिल्ले एस्पेशली निखिल पै फ्रॉम US especially he is from Haldipur and born and brought in Mumbai but currently he is staying in US so तागेले काम का आम्ही तागेले गे निखिल आमके हे एक तो गेले व्यवस्था जाव करे म्हणा पडना सांग पंडरंगणा हांव केन्ना सांग ताण एक शब्दाचेर आमकां पुरा व्यवस्था ताजी बरशी तागेले बाकीचे स्टाफ पण सगळे ओनली नॉट ओनली निखिल पै every whole team has done the fantastic job. I would like to convey the sincere thanks to all of them. So आणि मुखार सोन हे तांगेल सहकार आमकां विशेष रितीन लाभ आमचे खंयचे कार्यक्रमांक तांगेल सहकार मेळो आनी तांकां देव बरो करो अशें म्हणून इच्छा करता. आता आमी लास्ट तुमी सगळे उत्सुकतेन वेट करत आशिल्ले तसो एक भागो म्हळ्यार परमपूज्य स्वामीले आशीर्वचन तत्पूर्वांग हांव फाल्ल्याचे कार्यक्रमा बद्दल जस्ट एक मिनिटान हांव कंप्लीट करता. फाल्याक आमगेले एक सकाळी 9 गंटरी परमपूज्य स्वामेल हाताना तप्त मुद्राधारण उरतलें सगळ्यांना क्लप्त समयाचेर हांगा येवका आनी मुद्राधारण जालें तितून शीघ्र भितर कंप्लीट कोर तशें तुमगेलें सहकार उरका अशें म्हणून विनंती करता. जे कोण मुद्राधारण घेवचें आसा तांणी 8 8:30 भितर हांगा येवन पावन संकल्प करून रेडी उरका. परमपूज्य स्वामी 9 गंटेक मुद्राधारण सुरू करता कित्याक म्हळ्यार स्वाम्यान मुखावेल मुखामाक येवचें आसा. आमकां इश्ट नाशिल्लो तसो एक सन्निवेश तो पण ना इलाज पण तशें ह्या विशयाचेर तुमी टायम डिसिप्लिन फाल्यां एक दिसा मातूक सगळ्यांना मेंटेन करका अशें म्हण हांव तुमकां सगळ्यांक विनंती करता. ताजे नंतर 11:30 महा मंगळारती जातली. तदनंतर स्वामी बहुशा 1.5 ते 2 घंटे मध्ये हांगसान मुखावेले मुखामांक आमी तांकां बिल कोडूगे. सो तांतूय तुमी सगळ्यांना अत्यंत भूसंख्येन हांगा हजर उरका आनीक स्वाम्यालो एक कृपाशिर्वादक पात्र जावका अशी म्हणून हांव तांकां विनंती करता. आतां परमपूज्य स्वाम्यालें आशिर्वचन तत्पूर्वांग म्हगेले 21 विनंती म्हणल्यार इतले एक व्हड कार्यक्रमांत आमगेले सान गांवांत आमी सगळे प्रयत्न करून सगळे लोकांना तांगेले श्रमदान की हें करून इतलो व्हड कार्यक्रम आमी गांथून घेतलो आनी देवाल दयेन की परमपूज्य स्वाम्याले अनुग्रहान हो कार्यक्रम एक यशस्वी हंताचेर येवन पावलो आनी हाका पूर्ण कारण परमपूज्य स्वाम्याले आशिर्वाद आनीक त्या देवाले अनुग्रह. ह्या विशयाचेर हांव परमपूज्य स्वाम्याले एक विनंती करता. हे कार्यक्रमांत जे कोण लोकांनी प्रत्यक्ष परोक्ष किंवा तनु मन धनान जे तांगेल हातान जालतलो सेवा कोण केल्या तांगेले सर्वांगीण अभिवृद्धी जावका. शुक्ल हिंदू तांगेली अभिवृद्धी जावन मुखार तांगेल कडच्यान विशेष देव गुरु सेवा घडतशी परमपूज्य स्वाम्यालो आशिर्वाद उरका. आनीक आमगेले व्हड स्वामीन केन्ना सांगचें आशिल्लें सारस्वत समाज म्हळ्यार सारवंत विचारवंत समाज म्हणून. होय स्वामी आमगेलो समाज म्हळ्यार सारवंत विचारवंत ताजे बद्दल निसंशय. पण आतां अयले कडेन काही वेळा अशी भंय दिसता की म्हळ्यार खंयचे आधुनिकतेक आमगेलो एक समाज हें जावन तातूंत आमगेलो ब्राह्मण्य किंवा आमगेले एक ब्राह्मण्य वर्चस्व राखून घेवचे कडे खंय तरी कमी पडटा की अशें म्हणून दिसत आसा. तें कमीपण जायनासतना सगळे समाज बांधवां मध्ये एक धार्मिक प्रवृत्ती सदा सर्वदा जागृत जावन उरका आनी ती प्रवृत्ती जागृत जावन उरका म्हणजे रे चित्त नियामक जे देव जालो तसलो वायुदेवाला अनुग्रह उरका आनी वायुदेवाला अनुग्रह जावका म्हळ्यार रामदेवाला अनुग्रह जावका आनी रामदेवाला वायुदेवाला दोगालो अनुग्रह जावका म्हळ्यार दोन्ही देव अंतर्यामी जावन आशिल्ले तसले परमपूज्य स्वाम्याला कृपाशिर्वाद प्राप्त जावका. आणि तो कृपाशिर्वाद आमकां आज परमपूज्य स्वाम्यान विशेष मनान आमचे संशी गिरसप्पा
समाज बांधवाच्या रे अनुग्रह करो हाजी की ना विशेष रीतीच्या रे परमपूज्य स्वाम्याले किंवा मठ मंदिराचे सेवा करतलं भाग्य आमकां प्राप्त जाव का आताची संतोषान म्हणे की मुकावेले आमकां दशमान श्रीराम मठ पण दशमान परमपूज्य स्वाम्याला आगमन जाव का म्हणून परमपूज्य स्वाम्याले ಗೆಲ್ಲಪಂತ 83 ನಂತರ 2016 ಅಂತೂ ಓಡು ಸ್ವಾಮಿಲ ಹಂಗ 33 ವರ್ಷಾನ ಆಗಮन जालें आता परमपूज्य स्वामीले 8 ते 9 वर्षां जालें तो फ्रिक्वेन्सी रेशो हॅज टू कम डाऊन बाय 75%. म्हळ्यार ते गॅप कसो आसा 75% कम जाला तो हो हीच फ्रिक्वेन्सी अशी उरो आनी आमगे दशमानोत्सवाक परमपूज्य स्वामीलो मुक्काम आमकां प्राप्त जावो अशें म्हणून प्रथम स्वाम्याले की हांव मागून घेताची परमपूज्य स्वाम्याले चरण कमलाक हांव विनंती करता तांगेले अनुग्रह आशीर्वचना आमचेर जावका अशें म्हणून हृदयपूर्वक हांव तांगेले की विशेष भक्ती भावे हांव तांगेले मागून घेता. मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदनः मंगलम देवकी पुत्रः मंगलम गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानंद तीर्थसंसेवितं भजे. ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियः पतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः संतु मे जन्म जन्मनि. श्री गुरुभ्यो नमः. हरि ओम. खंयचेय एक कार्यक्रम कसनेची एक व्हड कार्यक्रम करचे आसल्यार वैकेची ताका मुख्य जावन घेन आशिल्ले तसले विशय म्हळ्यार संघटना. उट्टू लोकांक मेळून घेनू जर कार्य केल्यार कशी कार्य जाता म्हणून घेनू सांगचेक आमगेले हे गेरसोप्पान तूं घडील तसले महाविष्णू यागाची एक साक्षी म्हणून घेनू सांगेत. प्रति एक लोकांन चौडुवांनी दादले मनशांनी बायल मनशांनी युवक वर्गांनी वयोवृद्ध जाले तसले सर्वही लोकांन वैकेची अर्चक वृंद आढळीत मंडळी प्रति एक लोकांन तांगेले यथानुशक्ती कितले तांणी हांगा योगदान दिवचें जाता तांणी हांगा योगदान दिवन हे कार्यक्रम अत्यंत बरे रितीन तांणी घडयल्लो आसा. सर्व लोकांक एक इच्छा उरता आतां जाल्ले केन्नाय क्वेश्चन पेपर दिवन आन्सर दिले नंतर आन्सर बरयले नंतर मार्क्स कितले मेळटा म्हणल्यार प्रश्न. एग्जाम बरयले क्वेश्चन पेपर आयले क्वेश्चन पेपर पळयले एग्जाम बरयले आतां मार्क्स कितले म्हणले उट्टू लोकांक आतां तुमकां वैके दिसता मरे ह्या उट्टू जाले कार्यक्रम जाले आतां फायच्या दिसा स्वामी मुकाविले प्रयाणा भायर सरताची आमी इतलो न्यूटो अनुश्ठान केले आमकां कितले मार्क्स मेळटा. आमी मार्क्स दिवचे न्ही बट एक स्वामी एक मनांत कसन जाले आमगेले कार्यक्रम कशे जाले आमी मार्क्स दिवचे किंता चडची देवानाची एक मार्क्स दिल्लो आसा. ते कशी म्हणून घेना आयच्या दिवसाक शततारका नक्षत्र आयच्या दिवसाक शततारका 100 तारा कसन आसा ते चंद्राल ಒಟ್ಟು एक चंद्राल ಒಟ್ಟು आयच्या दिवसाक 100 तारा तागेले ಒಟ್ಟು उरता म्हणजे एक एक दिवसाक चंद्राल ಒಟ್ಟು एक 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 नक्षत्र हे जाता उरता संचार करत उरता. तशें आयच्या दिवसाक खंयच्या दिवसाक तुमगेले महापूर्णाहुती घडले तसले महापूर्णाहुती संदर्भारी 100 तारका आशिल्ले म्हळ्यार चंद्राल ಒಟ್ಟು 100 नक्षत्र भोंवचे तसले एक संदर्भ उरता. केन्ना चंद्राल ಒಟ್ಟುची 100 आसा अर्थात तुम्ही केलेले तसले हे कार्यक्रम 100% यशस्वी जाले म्हणले म्हण आम्ही दिवचे न्ही अनायासेन शततारका नक्षत्र येवन तुमगेले कार्य शतसिद्ध जाले म्हणले द्योतक जावन घेन आयच्या दिवसाक ते नक्षत्र प्राप्त जाल्लो आसा आनी आमगेले मनाकय प्रसन्न जाल्लो आसा. आतां सांगले गेरसोप्पा गांव सान हांगा हे ते अरे तुम्ही कितले महान की म्हळ्यार तुमगेले गेरसोप्पा हांगा हायड्रो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट जाता बंद पडले म्हळ्यार कोणाक प्रकाश ना
गेरसोप्पा इतले एक महान तसले एक ग्राम हां आता ग्राम जाले पहिले काळात राजधानी आशिल्ले उठू वय खंचकी कालांतरा निमित्तानं खंचकी निमित्तानं आज एक ग्राम जाल्लो आसा किंतु तुम्ही एक इतले एक धन्य म्हणका की म्हळ्यार आमगेल हांगा एक हायड्रो इलेक्ट्रिसिटी हांगाचे एक कसं एक परिसराचे निमित्तानं हांगा एक विद्युत निर्माण जाता आसा आणि विद्युत निर्माण जाल्ले निमित्तानं कोणाक फायदो आसा बेंगलोर आशिल्ल्या लोकांक प्रकाश मेळता आसा गेरसोप्पा निमित्तानं तांकां प्रकाश मेळटा आणि तुम्ही सांगता गेरसोप्पा सान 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 म्हणून तुमगेल निमित्तानं तांकां प्रकाश मेळ्ळ्यार कोण होड जाले तुम्ही होड जाले नव्हे गांव सान म्हणून तुम्ही सांगता आसाची किंतु तुमगेल त्यागा निमित्तानची तांकां आजी प्रकाश मेळटा आसा आमगे लेखान गेरसोप्पा लोकांक त्याग करचे बुद्धी दिसता पळयल्यार कित्याक की म्हळ्यार हाजे पयले चन्नभैरा देवी आशिल्ले तेन्ना काळमेणसिना राणी हे तेणे म्हणटा आशिल्ले किंतु ती उठो एक्सपोर्ट करचे आशिल्ले कित्याक म्हळ्यार तांतू तशी आयिल्ले काळमेणस जाल्यार उठो एक्सपोर्ट जाता आशिल्ले हांगा वैक्याची हायड्रो पॉवर इलेक्ट्रिसिटी हांगा विद्युत निर्माण जाता आसा तेही एक्सपोर्ट करता आसाची हांगा काय मेळटा ना तेन्ना वैक्याची त्याग केले उठो भायर दिले आतां वैके त्याग करता आसा भायर दिले किंतु तुमगे त्याग केले निमित्तानं एक नाव गेरसोप्पा निमित्तानं गेरसोप्पा डॅमा निमित्तानं हांगा विद्युत निर्मित जाता आशिल्ल्या निमित्तानं आमकां हांगा प्रकाश मेळटा आसा म्हणून तांणी जन्मभर ताणें उडगास करून घेवका नाजाल्यार तांकां विद्युत खंय मेळना आणि आमकांय मस्त संतोष प्रथम तारीख उठ्ठूचे आमी मुल्ल्याक वचून घेवन आयले आमकां गोत नाशिल्ल्या लोकांक दिसता की कसं नाही इलेक्ट्रिसिटी इतले ससार आरामशीर मेळटा बटन हे केलं कुडेन लायट मेळटा किंतु थंय गेले नंतर तांणी लोक थंय उरताची एक नमन ते कशी की म्हळ्यार म्हळ्यार मस्तीतले थंय भयानक म्हळ्यार एक अजाग्रत जालें म्हळ्यार मस्तीतले त्रास न्ही जाता तसले एक संदर्भार 24 तास एक करंट दिवचे कितें तांणी परिश्रम घेता हां वेतन घेता आसाची किंतु तांगेल प्राण वैके तांणी वतडान दवरिल्लो आसा अशी सुलभ न्ही आमी उठलोक वता आसाची पांय घालतना वचका की नाका म्हूण दिसता आशिल्लें उठलोक म्हाका शिरबले आनी यो रे कांय जायना म्हळ्यार कुडेन उठलोकान भितरी म्हळ्यार एकदम पळयलो कुडेन भंय दिसता ते टर्बायन फिरचे पळयल्यार थंय भितर सकयल वचचे पळयल्यार थंय एक इलेक्ट्रिसिटी कसन आसा लागीं 2 लाख वैरी कसन आसा ते पॉवर जंट म्हळ्यार येवचे तसले शक्ती तितलो आसा आमी वापरचे कसन आसा सानाची 240 वोल्ट बट थंय निर्माण जाता 2 लाख वोल्टाचे निर्माण जाता तेन्ना तुमी पळया कितलेक जागृत दवरून घेवका कितलेक थंय हें जाता तसा ल्हान तांणी आमकां एक दाखोवन घेवन आयले आमकां लायट पळोवच्याक मेळटा बट लायट कशी निर्माण जाता ताजे मागशी कितलेक कश्ट आसा ते कोणाक कळना तसले एक पळोवच्याक आमकां गेरसोप्पा निमित्तान जाल्यार मुक्काम जालें नाजाल्यार कशें मेळटा आशिल्लें गेरसोप्पा मुक्काम केले निमित्तानची आमकां ते एक अवकाश पळोवच्याक मेळ्ळे कशी एक जाता कशी एक निर्माण जाता आनी आमकांय संतोश आसा आमगेले हे एक सान ग्रामांतल्यान वैकेची संपूर्ण कर्नाटक राज्याक तांतू कितले की एक पाल अंश आमगेले निमित्तान हांगाच्या हायड्रो इलेक्ट्रिसिटी पॉवर प्रोजेक्टा निमित्तान सर्व लोकांक एक प्रकाश मेळटा आशिल्ले तेन्नायशेचे हांगा होड अनेक कार्यक्रम केले महाविष्णू याग स्वामेल उपस्थितीन तू अनेक वर्षा पयले तुम्ही संकल्प केले महाविष्णू याग करका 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 म्हणून घेवन किंतु कालांतरान आमगेले एक प्रथम आगमना संदर्भारी कितलो उठ्ठूची प्रथम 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 जालें पळया फर्स्ट टायम पीठाधिपती जाले नंतर संन्यास आश्रम जाले नंतर फर्स्ट पंत आमी गेरसोप्पाक आयले गेरसोप्पाक आयले तेन्ना फर्स्ट टायम ब्रिजारीची हांगा स्वाम्यान आगमन जावचें जालें फर्स्ट पंत हांगा महाविष्णू याग जाले हाज्या पयलीं घडील ना फर्स्ट पंत हांगा महाविष्णू याग जाले आनी फर्स्ट पंत गोकर्मठा स्वामे हांगा विद्युत हाजे आगाराक वचून घेवन थंय वचून पळोवचेक एक अवकाश मेळ्ळे आनी त्या वेळी फर्स्ट तारीखाकची ते अवकाश मेळ्ळे सो इतले प्रथम कितलेक उडगास दवरून घेवन तसले एक संदर्भ निर्माण जावन गेले सान सान विशय किंतु लायफ मोमेंट म्हणटाची
कायम उडगास करचत असले एक संदर्भ देवानं घडूसून घेतले. लक्ष्मी व्यंकटरमण देवानं करूसून घेतले. त्याने इशीची आमगेलंत कसन की म्हळ्यारी बरे कर्म कर तुरका म्हणून देवान सांगले. फला अपेक्ष कर नका, कर्म मात्र कर. भगवद्गीतेंतनी श्लोक तुम गोत असा, कर्मण्ये वाधिकार असते मा फलेषु कदाचन म्हणून सांगेल असा. फलाबद्दल अपेक्ष कर नका, कर्म कर तुरका म्हणून सांगले. कित्याक म्हळ्यार आमकां फल मेळचें कर्माचेर अवलंबून जावन घेवन आमकां फल मेळचें. आता ते कर्म करतना आमी कितले भक्ती दवरले, कितले विश्वास दवरले ते ताका एटॅच करका. आमी बरे कर्म करका. कर्म करतना तू भावन कशी दवरले, तुगेली भक्ती कशी आसा, तू विश्वास कितले दवरले त्या कर्म करतना ते उठू ताजेर अवलंबून उरता. कोणकी एकल्यान सांगलें स्वामी येतास आनी महाविष्णू कर, हे एक बरें कर्म, एक धार्मीक कर्म वय. बट ते धार्मीक कर्म करतना तुमगेलें भावन कसं न्हय, हे कसकी रे मरे स्वामी येतासाची एक व्हड अनुष्ठान करका म्हणल्यार कितें करता आसा म्हळ्यार ना, तेन्ना जायना. बरे कर्म करका. महाविष्णू याग केल्यार आमी मनुष्य जन्मांत केलें तसल पाप, पूर्व जन्मांत केलें तसल पाप हे सर्वही स्वामीला उपस्थितींत आसतना सर्वही नाश जाता. गोत्तसून गोतनाशी कसकी एक पाप कर्म घडील उरता. असल एक पुण्य कर्म केले निमित्तानं ते उठूची एक पाप निवारण जाता. तसल एक पवमान करका म्हणले उद्देशान जर केलें म्हळ्यार तेन्ना केलें तसल कर्माक बरे फल तुमकां मेळटा. जर कर्म विरुद्ध असल्यार ताका विरुद्ध जावन घेवनूच तुमकां फल मेळटा. तुमकां गोतशील प्रमाणे सुलभ जावन घेवन सांगता म्हळ्यार एकल्यान कसन केलें की म्हळ्यार एक तोट आशिल्लें. त्या तोटान तूं एप्पला झाड आशिल्लें. एप्पल पळयलो कुडेन ताका खावका म्हणून मन आयलें. आतां ताणें खंयच्या हाज्यान पळयलें, दोळे हाज्यान ताणें एप्पलाचेर तागेलें नदर गेलें. एप्पल पळयलो कुडेन ताका खावका म्हणून मन आयलें. एप्पल आसा थंय, दोळ आसा हांगा, तोंड आसा हांगा, सो डायरेक्ट कांय येना. सो ताण कसन करका पळय, चमकून घेवन त्या एप्पला झाडा लेगीत वचका पळय. दोळ्यान कांय खावचें जायना. सो ताण कसन करका पळय, चमकून घेवन झाडा लागीं गेलो. झाडा लागीं गेले कुडेन पांयान कसन खावचें जातवे, जायना. खावचें आसल्यार खंय करका, तोंडान खावका. सो ताण कसन केलें, ताण वचून घेवन हातान काण घेवन हातान हें केलें. पांयान खावचें जायना, हातान मोडलें. हातान कसन खावचें जातवे ना, तेतून ताण कसन केलें, तोंडांत घालें. तोंडान घाल्यार कसन हें जातवे, तेंकां लास्ट खंय वका, पोटां वचका. सो पोटांक गेलें. हे उठू करत आसतना दोळ्यान पळोवन घेवन चमकून घेवन त्या झाडा लेगीत वचून घेवन त्या झाडा वयर चोवन घेवन हातान काण घेवन हाता तुलेन तोंडा घालून तोंडा तुलेन पोटा वच पर्यंत हे उठूची जावे पर्यंत तेन्ना कोणकी एकलो माली त्या तोट कोण रक्षण करता तो आयलो. ताण येवन घेवन फाटीर ताका मारले. ताण येवन घेवन फाटीन मारले. किंतु हे उठू जाताना दोळ्यान पळयतना नाजाल्यार पांयान चमकून वताना हातान हें करतना नाजाल्यार तोंडांक घालतना पोटांक घालतना फाटीक कसले संबंद ना. केलील दोळ्यान, चमकल पांयान, काडील हातान, घालील तोंडान, तूं लास्ट गेले पोटांत. बट मार पळय खंय, फाटीक. त्या फाटीक मार जाले नंतर दोळे उद्दा खंय तुल्यान आयले, उद्दा खंय तुल्यान आयले, दोळ्यान आयले. कित्याक आयले, पळयलें कोणें, दोळ्यान. त्यातून केलेलं कर्म कोणें, दोळ्यान. लास्ट भोगची कोणें, त्याची दोळ्यान. त्या निमित्तानं तुम्ही पाप कर्म केलं म्हळ्यार कशी पाप कर्म करता तशी पाप कर्माक फल वैकेची कडेर तुमकां भोगका पडता. कशी दोळ्यानं पळयले निमित्तानं लास्ट त्याची दोळे तुल्यान कशी उद्दा आयले तशीच आमी कसं नाही तरी पाप कर्म केलं म्हळ्यार फाल्यां तशीच आमी भोगची पडता. सो आमी कसन कर्म करताची ताका जावन घेवनूच आमकां फल. तुम्ही पाप कर्म जाल्यार पाप कर्माक फल मेळटा, पुण्य कर्म केल्यार पुण्य कर्माक फल मेळटा. कर्म करका आतां विवेचन आमगेल्या हातांत आसा. पाप कर्म करका की पुण्य कर्म करका की हे तुमगेल्या हातांत आसा. केलो लोकांक गोत आसा हे पाप करचे न्हय, किंतु केलो पंत अशी संदर्भ येता की म्हळ्यार तद विरुद्ध जावन घेवन आमी केलो पंत उद्युक्त जावन घेवन वताच. कारण कलियुग
कलियुगा प्रभाव इतलाच की म्हळ्यार आमी केलो पण तशी आलोचन केली तशीची करच्याक जायना. एक भागवतांत श्लोक येता, यदा परीक्षित कुरु जांगले वसन कलिं प्रविष्टम निज चक्रवर्तिते निशम्य वार्ताम अनुतिप्रियाम ततः शरासनम संयुग रोचिराददे म्हणून भागवतांत येता. तात्पर्य कसन की म्हळ्यार आता तुमगेल्या घराक सिंपल कळका जाल्यार तुमगेल्या घराक चोर आनी येता म्हणले का, चोर कोणे तरी येता तुमी कसन करताची, भायर एक व्यक्तीक राबेस दिताची, ताके हातान तेका बोड्ड दिताची, ना जाल्यार एक कसने तरी एक रक्षण एक कसने तरी दिताची. कसले दिताची, तो चोरू मागेल घरांत प्रवेश करनाशी उरका म्हणून. कोणे तरी व्यक्ती चोराक भितर प्रवेश करचेक अवकाश कोरगेन दितवे, कोरगेन दिना. आनी चोर वयके केन्ना येता, कोणेही ना आशिल्लो पळोवंक गेनू उट्टू लोक भायर गेले तेनकी असल खंयचे तरी एक अवकाश पळोवन उट्टू लोक न्हिदेलतना हे उट्टूची संदर्भ पळोवंक गेनू चोरू घरा भितर प्रवेश करच्याक प्रयत्न करता. यजमानाल काम कसन यजमानाल कसन की म्हळ्यार कोणाक तरी एकल्याक दंडधारी हातान तूं कसन एक बोड्ड दिता ना आनी कसन लाटी दिता, ताका राबेस दिता भायर, पळय चोर आयल्यार तूं ताका धांवडून घालका म्हणून. सो तागेलें काम तें. आतां हांतू चोर म्हूण न्ही बट कली, चोर म्हूण सांगल्यार याडना. हांतू कसन की म्हळ्यार कली आमगेल शरिरांत प्रवेश करच्याक ना आमगेल घरांत प्रवेश करच्याक उद्युक्त जावन घेवन बशिल्लो आसा. तेन्ना कोण रक्षण करचें, खंयची सेक्युरिटी आसा, कोणे तरी सेक्युरिटी आसवे. तुमगेल शरिरांत प्रवेश करनाशी उरचेक खंयचे तरी सेक्युरिटी तुमी घालावे. तेची त्या श्लोकांत सांगलें, यदा परीक्षित कुरु जांगले वसन. परीक्षित केन्ना हस्तिनावती आशिल्लो, हस्तिनावतींत आसतना कलिं प्रविष्टम निज चक्रवर्तिते निशम्य वार्ताम अनुतिप्रियाम ततः शरासनम संयुग रोचिराददे म्हणून येता. परीक्षिताक तो हस्तिनावतींत आसतना हस्तिनावतींतू हो कली हस्तिनावतींतू प्रवेश करता म्हणले वार्ता कोणाक कळ्ळें, आमगेल परीक्षित रायाक कळ्ळें. तेन्ना कसन केलें ताणें, परीक्षित रायाक केन्ना कळ्ळें की म्हागेले हस्तिनावतींतू कली प्रवेश करता आसा म्हूण केन्ना ताका कळ्ळें, शरासनम संयुग रोचिराददे. कोप म्हळ्यार इतलो ताका एक हें आयलें की म्हळ्यार ताणें धनुश्य बाण धारण करून न्हू तो सीमा म्हणटा पळया प्रवेश करचे द्वारा वचून घेवन राबलो. कोण, परीक्षित रायू. कित्याक मागेल आस्थानांतू हो कली प्रवेश करता आसा म्हणून न्हू विशय कळ्ळ कुडेन परीक्षित राय थंय गेलो. कशी तुमगेले घरा रक्षण करचे कितेरी, चोराल कडच्यान रक्षण करचे कितेरी तुमी कसन करताची, एक व्यक्तीक दवरताच की चोरू मागेल घरांत येनाशी उरका. तशीच परीक्षित रायानू मागेले आस्थानांतू मागेले हे हस्तिनावतींतू कली प्रवेश जायनाशिल्ल म्हळ्यार कितेरी ताणें धनुश्य बाण उट्टू धरून घेवन ते निग्रह करच्याक भायर राबिलो परीक्षित रायू. तेन्ना परीक्षित रायू भितर आयलो कुडेन, परीक्षित रायू भितर आयलो कुडेन न ते गुडाकेश यशोधराणां बद्धांजलेर भो भयमस्ति किंचित न वर्तितव्यं भवता कथंचित क्षेत्रे मदीये त्वम अधर्म बंधुः म्हणून सांगता. परीक्षित रायू हातांतू बाण आनी धनुष्यानी धारण केलो कुडेन तो कली बद्धांजली जाता म्हळ्यार नमस्कार घालता. तो दोनी हात जोडसून घेवन नमस्कार घालता. नमस्कार घालता म्हळ्यार शरणागत जाता तो. अरे हो म्हळ्या बाण आनी धोर घेवन आयला, आतां तुमगेले घरांतू थंय ताणें हातांतू बंदूक ना जाल्यार लाटी धरले म्हळ्यार तेन्ना चोर नाकरे मारे मारचे वत नाका म्हूण घेवन शरणागत जाता की ना. शरणागत जाले कुडेन तुमी कसन करताची, आनी फाल्ल्याक आनी हांगा पांय घाल म्हळ्यार तुका डायरेक्ट पुलीस स्टेशना वचून कंप्लेंट दिता. आतां हांव एक पंत सोडून दिता तुका.
आनी केन्ना तरी तूं पांय घाल म्हळ्यार हांव वचून घेवन पोलिसाक कंप्लेंट दिता ना हेची बड्डेन तुका 4 धाडिता. आतां वापस हांगा तुवें वापस वच म्हूण घेवन अभय दिलें, मारचें गेलें ना. तशी परीक्षित रायान कसन केलें की म्हळ्यार हाण केन्ना शरणागत जावन घेवन दोन्ही हात जोडसून घेवन परीक्षित रायाले प्रार्थना दवरले बद्धांजले हे तेन्ना परीक्षित राय सांगता हांव अर्जुनाले वंश अंत आयिल्लो तसलो व्यक्ती, तूं शरणागत जाल्ला मागे कडच्यान तुका कसनय भय ना, किंतु तूं मागेले अंत आयिल्लो म्हळ्यार क्षेत्रे मदीये त्वम अधर्म बंधू, मागेल क्षेत्रांत तूं आयिल्लो म्हळ्यार तूं धर्म बंधू न्ही अधर्म बंधू तूं, तातूंत तूं मागेल क्षेत्रांत प्रवेश करचेक वच नाका म्हूण घेवन ताका एक वॉर्निंग दिवन घेवन हांगा तुवें पेटयलें. फस्ट विशय कळ्ळ कुडेन भायर येवन घेवन निग्रह राबलो. तो आयिल्लो पळोवन घेवन तो कली भिल्लो कुडेन ताणें शरणागत जालें. शरणागत जाले नंतर ताणें कशें केलें की म्हळ्यार ताका सोण दिलें म्हळ्यार अडना मागे कडच्यान तुका कसनय भंय ना, किंतु तूं मात्र मागेल क्षेत्रांत प्रवेश करनाका, तूं अधर्म बंधू म्हणून सांगता. तशी मुखार सांगतना त्वां वर्तमानं नरदेव देहे श्वनुप्रवृत्तो यमधर्मयूथः लोभो नृतं चौर्यमनार्य मोहो ज्येष्ठा च माया च कलहश्च दंभः म्हणून घेवन थंय सांगता. तुवें जर मागेल्या क्षेत्रांत प्रवेश करून घेवन जर मनुष्याले हातूंत तूं प्रवेश केलो म्हळ्यार तुगेले निमित्तान कसन जाता की म्हळ्यार अज्ञान वाडटा, तुगेले निमित्तान मोह वाडटा, तुगेले एक प्रवेशा निमित्तान अहंकार वाडटा, तुगेले एक निमित्तान लोक असत्य सांगच्याक आरंभ करतात, तुगेले एक प्रवेशा निमित्तान मनुष्याला बुद्धी कल्मश जावन वता, तुगेले एकल्याल एक प्रवेशा निमित्तान लोक मस्त लोभी जाताची, तुगेले एक प्रवेशा निमित्तान चोरी करका म्हणल्यार बुद्धी जागृत जाता. तातूंत तुवें नरदेह देहे नराल देहांत तूं प्रवेश करनाशी उरका आनी हांगा तुवें वापस वचका म्हूण कोण सांगिल्लें? हेची परीक्षितान सांगिल्लें. खंयच्या परीक्षितान आमी सांगचे तात्पर्य मुखार सांगताची खंयच्या परीक्षित रायान कलिक निग्रह केले. लास्ट त्याची परीक्षिताक मरण हेची कली निमित्तान प्राप्त जालें. म्हळ्यार तसल तो परीक्षित रायू कलिक निग्रह केले तसले एक रायान लास्ट मरण वैकेची ते कलीले निमित्तानची ते परीक्षित रायाक मरण आयलें. कशी आयलें म्हूण तुमकां गोत्त आसा की रायू हाक्क गेल्लो उरता, बेटेक गेलतना कशकी ताका बेटे मेळना कडेन हांगा थंय भोंवत उरता, मस्त आयास जाता. तेन्ना शमीक ऋषी थंय एक कडेन तागेले अनुष्ठान की तागेले ध्यानांत तो आसतना ते शमीक ऋषी लेगीत ताणें उलोवन घेवन कसनय एक हें करका म्हण करत आसतना तो ध्यान मग्न जावन बसला. म्हळ्यार मेडिटेशन करत आसा शमीक ऋषी. शमीक ऋषी तो थंय तागेल्यान तूं ध्यान करत आसता. हे दिकान हो राय राय येवन घेवन येद्रा राबल्यार वैकेची ते शमीक ऋषीन आपणाक कसनय एक गौरव दिलना म्हणले एक उद्देशान कोप करून घेवन कोप आयलो ताका. कोप आयले मती भ्रश्ट जाले. मती भ्रश्ट जावन हाणें कसन केलें की म्हळ्यार मेल्लील एक सर्प ते शमीक ऋषील्या गळ्याक घाले. पळया होड रायू कलिक निग्रह केले तसले व्यक्ती शमीक ऋषीन म्हाका अपमान केले, हांव एकलो राय जावन घेवन म्हाका ताणें गौरव केलो ना म्हणले उद्देशान ताणें कसन केलें की म्हळ्यार ते शमीक ऋषीले गळ्याक मेल्लिले सर्प घालता. शमीक ऋषी तेन्ना वैके जागृत जायना, तो तितलेक ध्यान मग्न जावन घेवन उरता. हे करून घेवन ताका खुशी मेळे, म्हाका अपमान केलें न्ही तेतून हाका अशी म्हणून. थोडे वेळ जाले नंतर तागेलो पूत श्रिंगी येता. श्रिंगी हे एक जाल्लेले मेलिल्ले तसले मेलिल्ले तसले सर्पाक मागेल बापसूल गळ्याक कोण घाल्ले तो 7 दिवसान तो मरण प्राप्त जावो म्हणून घेवन ताणें थंय एक शाप दिले. खंयच्या व्यक्तीन हे कुकृत्य केले तो व्यक्ती मुकावील 7 दिवसान तागेले
मरण जावं म्हणून गे ना ताणें शाप दिले, श्रिंगीन शाप दिले. पळया इतले व्यक्ती, जो व्यक्ती आपणेले आस्थानांतू आपणेले गांवांतूची कली प्रवेश करनाका म्हळ्यार कितें इतलें निग्रह केलेलो तसलो परीक्षित रायू लास्ट ताका हें मरण येवचें कारण कशें म्हळ्यार हेची ते एक ऋषीक अगौरव केले. पयलीं तागेले तसले बुद्धी नाशिल्ले. हे कलील थोडे प्रवेश जाल्या निमित्तान ते परीक्षिताले मस्तकांत वैकेची तागेल बुद्धींत वैकेची थोडे विपरीत हे जावन गे न्हू शमीक ऋषीक अगौरव केले. शमीक ऋषीक अगौरव केले निमित्तान हांगा श्रिंगीन वैके शाप दिले आनी अंतिम 7 दिवसान परीक्षिताले वैकेची मरण जालें. एक कलीले खाली प्रवेश जाले मात्र थोडेची लवलेश प्रवेश तितलं काय होड न्ही थोडे प्रवेशा निमित्तान कसन जालें परीक्षितार मरण वैके जालें. परीक्षिताक अशी जाता आसा म्हळ्यार आमचे तसले मनशाक न्ही कशी जाता आसा कली कशी बाद जाता आसा म्हणून तुमी आलोचन करा. ताणें उठूची धनुश्य बाण उठू धरून घेतला. आतां तुमगेल्या हातान धनुश्य बाण दिले कलीक तुमी हें करचें जातवे. तेन्ना यद्राक स्वता 1 to 1 परीक्षित आनी कली दिसता आशिल्लें. आतां तें ना. आतां कली स्वता शरिरांतू आसा. आतां कली आमगेलांतू प्रवेश जावन घेवन आसा. आतां ताका भायर काडका आमी. कशी भायर काडका? एक म्हळ्यार प्रवेश करनाशी उरका. दुसरें आसल्यार ताका हांतुल्यान भायर काडूंक आमी. तेतकून आमी प्रतिनित्य देवाक आरतीनी दाखयले नंतर आमी कसन करता की म्हळ्यार आमी पयले एक मस्तकाक आमी हें करताची. तदनंतर आमी दाव दिकान आपूण घेताची. पयले देवा अशी मस्तका लावन कडेरी त्याची हुणसाणी खंय लायताची दाव दिकान दाखयताची. तेतकून खंयचेही कार्य करतना कशें केल्यार उजव्या हातान दी रे दाव हातान कशें दिनाची. पयशे दिताना जावो कशें तुमी हें करतना तुमी खंयच्यान हात दिताची उजव्या हातान दिता विना केन्नाही दाव हातान कशें तुमी दिना. कित्याक म्हळ्यार दाव सायडाक थंय उठूची पाप पुरुष विसर्जन म्हणून सांगताची आनी उजव्या सायडाक पुण्य पुरुष म्हणून सांगताची. सो केन्नाही कशें हें जाल्यार आमी दाव हातान आमी खंयचेही कार्य करनाची खंयचेय शुभ कार्य करनाची. सो त्या निमित्तान आतां आमगेल्या शरिरांत कशें पाप पुरुश आनी आशिल्लो आसल्यार ते लासून वचका म्हणल्या उद्देशान देवा दाखील आरती मस्तका लावन घेवन ताजी हुणसाणी तुमी कसन देवाल आरती घेताची ताजी हुणसाणी जर आमी दाव कुक्षीक जर तशी दाखयल म्हळ्यार ते सर्व ही पाप पुरुष नाश जावन घेवन तुमी सर्व लोकही शुद्ध जाता म्हणून सांगिल्लें आसा. आजकाल संदर्भ येता आरती दाखयल अशी करताच हुणसाण लागील उरना पाप कशें वच्चे. आतां तुमी सांगा भटमाम तुमी उट्ट लोकांना का हाता लावन घेवन वचका म्हळ्यार आतां भटमामा त्रास जाता. सो तुमी एक भावनेन करताच 100% उट्ट लोकांक हुणसाण म्हळ्यार फाल्याक थंय कशें आरती होवन जाता. तुमी हात होवन करचे म्हळ्यार थंय आरती होवन जाता. सो तितलो वेळ वैकेची दवरचे काही जायना. सो असले एक संदर्भांत उट्ट लोक कशें एक भक्तीन एक भावनेन देवाला आरती घेवन घेवन मस्तका लावन घेवन वाम कुक्षीक स्पर्श करतात. कित्याक की म्हळ्यार हे कली बाद जायनाशी उरका म्हणून. आनी कलियुगದಲ್ಲಿ ಹರಿನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಕುಲಕೋಟಿಗಳು ಉದ್ಧರಿಸುವೆವು म्हणून सांगिल्लें आसा. कलियुगांतू नामस्मरणच एकच कलियुगांत कितलें जाता तितलें नामस्मरण करका म्हणून सांगिल्लें आसा. पदे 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 संदर्भ मेळ तशी समय मेळ तशी तुमकां फ्री टायम मेळ्ळे राम नाम जप चाल करा. फ्री टायम मेळवे हरे राम कशें तुमकां तसले कशें तरी अवकाश मेळत तसले बाकी न्यास आनी आशिल्ले करचे जायना. बट असल कशें तरी मेळ्ळ्यार नामस्मरण करत उरचें. कित्याक की म्हळ्यार तागेले तर तो आयलो म्हळ्यार कली प्रवेश जालो म्हळ्यार तेन्ना आमकां कशेंय करचें जायना. तन्निमित्तान आमी कलीले आवास कलील प्रवेश जायनाशीची आमी पळोवन घेवका. पळय आमी तेची परीक्षिताक अशेले एक संदर्भ आयला तेन्ना मनुश्याचेर कशी एक कलील प्रभाव आसा म्हणून तुमी लेखचे काडना. आजी मस्त इनोवेशन जायत आसा हें जाता आसा तें जाता आसा नवीन येता आसा. किंतु आजी ते इनडायरेक्टली तेचीची कली जावन घेवन आमकां मारक जाता आसा. केलो कसन आसा
आमकां फायदे आसा, फायदे ना म्हणून आमी सांगनाची, किंतु तितले विपरीत बाकीचे वैक्याची सायड इफेक्ट्स आसा. सो आतां आमी काही करचेक जायना. आजी मस्तींतल्यात मोबायल वापरचे चाल जाल्यार पयलीं टी व्ही नाशिल्ले, आतां टी व्ही आयले. पयलीं करंट नाशिल्ले, करंट आयले. आतां करंट आयलच्यो की मोबायल आयलच्यो की अशें आमी म्हणनाच. आयले ताच्यान बरेपणय घडले, किंतु आतां ताजी विपरीत वैक्याची आतां आमी घेवका पळय. ते सोडचेक जायना. त्या नाका मात्र हे जावका म्हळ्यार तेन्ना ते सान नोकिया मोबायल येता पळय, गोतच न्ही, उठलोक ताका वचका पडटाले. तांतू खाली कॉल मात्र करचे, बाकी फोटो काडचेक जायना, बाकी मेसेज करचेक जायना. कसं नाही का धाडेल्यार वैके काही जायना. ते तसले तरेचे पहिले आमी स्टार्टिंग पूर्वाश्रम आसतना पळयलें तसलें 10-15 पंत पाडया कसं नाही जायना. आतां मोबायला पाडयले म्हळ्यार यद्राचे स्क्रीन मोड वता. बट आज कसन की म्हळ्यार फॅसिलिटी चड जाल्या. बशील कडच्यानची तुमी आतां स्वाम्या पळोवचें जाता. पयले हेवटू नाशिल्ले, पयले हेवटू नाशिल्ले. आज येता बशील कडेची कार्यक्रम खंय जाता, उठूची वय उठू जाता, किंतु अक्षत घेवचे स्वामी लेगी येवका पडटा तुमकां. ते आमी तुमकां ऑनलायन पेटोवचेक आमगेलेक जायना. हां, स्वाम्याले प्रवचन आयकुचें मेळटा, स्वाम्याक धूर तुल्यान पळोवचेक मेळटा. कोणाक अशक्त आसा तांकां उट्टू लोकांक ओके, म्हाका पांया दुखी हें आसा तें आसा, किंतु स्वाम्याले आशिर्वाद जावका, स्वाम्यान तुमगेले कुटुंबाचे हे जावका जाल्यार तेन्ना तुमी स्वता स्वाम्याले घेवन घेवन तुमी स्वाम्याले गी प्रार्थना दवर न्हू, त्यांनी तुमीची स्वाम्या कडच्यान अक्षत घेतल्या नंतर कडे संपूर्ण फल तुमकां मेळटा. उठू ऑनलायन करचेक जायना. सो असल तरेचे एक संदर्भांतू कालयुगांतू मस्तींतले बदलावण जाता आसा. मुखार कशी हे करका मस्तींतले आसा, किंतु आमगेलें काम कसन की म्हळ्यार बरे कर्म करत वचे. हांगा कशी आतां महाविष्णू याग केले. होड्डोड गांवांतू होड्डोड देवस्थानांतू महाविष्णू याग जाले हांगा तांकां होड आमी तशी हें करनाची. आश्चर्य दिसना. तांगे लेगीत द्रव्य आसा, तांगे लेगीत जनबल आसा, तांगे लेगीत द्रव्य बल आसा. तांगेल्यांतू गांवचे लोक मस्तींतले उरताले. संपूर्ण पंचग्रामांतू जर अवलोकन केलें म्हळ्यार हे संपूर्ण पंचग्रामान जर आमी अवलोकन केलें म्हळ्यार होन्नावरतुल्यान वैरी आयले तेन्ना तुमी बेरोळ्ळी पळया, माविन कुरवा पळया, गुंडबाळ पळया, चिकनकोड पळया, मलकोड पळया. असले मस्त तुमी जर पंचग्राम जर अवलोकन केलें म्हळ्यार हे सायड आशिल्ल्यांतू कमी घर आशिल्ले तसले गांव म्हळ्यार हे गेरसोप्पा मात्र. तसले गेरसोप्पांतू इतलो महाविष्णू केलो म्हळ्यार तेन्ना ते एक होड विशय. इतले होड्डोड देवस्थानांतू होड्डोड गांवांतू महाविष्णू थंय हे ते तेन्ना ते आश्चर्य दिसता. बट असल एक गांवांतू जंय आमगेले समाजाचे घरची बोट्टान मेजूचे जाता, तसल ते एक ग्रामांतू तसल एक गांवांतू इतलो व्हड महाविष्णू याग केलो म्हळ्यार आमगेलो लक्ष्मी वेंकटरमण देव कितले सशक्त आसा, कशी तो करूसून दिता म्हणलें एक हे एक महाविष्णू यागान ताणें दाखोवन दिलें. आनी असल एक 2024-2025 डिसेंबर जानेवारी म्हळ्यार कुडेन लोक दुसरे कडेन वताचे. तांगेले एक जिवनांतू म्हळ्यार एक वर्ष तुलेन काम हे ते स्ट्रेस हे ते अवकाश मिळ्ळे एक 4-5 दिवस एक समय खंय तरी वचून घेनो येवे म्हणून घेणे लोकांले एक मनांत उरता. चूक न्ही तांगे मनांतू. बाकी विशय कसन आसा ते तांगेले वैयक्तीक हे करका ना करका तांकांय गोत आसा. किंतु उठलो काल मना कशें की म्हळ्यार असल एक संदर्भार खंय एक वचे, हांग वचे, थंय वचे, भोवन येवे चेडवांक फॅमिली घेवन. किंतु हांगे कशी जालें की म्हळ्यार स्वामीले एक आगमना निमित्तान उठू सोडून उठलो हांगा गेरसोप्पाक आयले. स्वामीले एक आगमन हे एक ಹೊಸ ವರ್ಷ ಕಸನ್ ಲೌಕಿಕ ವಿಷಯ ಅಂತ ಕಸನ್ ಹೊಸ ವರ್ಷ सा नवीन वर्ष सा स्वामीला आगमना निमित्तान उट्टू लोकांना ಹೊಸ वर्ष पळया उट्टू लोकांना गेरसोप्पंत आपणेले मूल गावांत करता असेल एक अवकाश उट्टू लोकांक प्राप्त जाले. भल्या हे तुम्ही विनंती करा मुखाल वर्ष वैके ह्याची टायमार येऊ का आम्ही उट्टू लोक निवेर हांग करताची म्हणून आमकां अवकाश मिळ्ळे आम्ही आयल्याची. आणि हे संदर्भारी 5-6 दिवसाचे कार्यक्रमांतू अत्यंत भक्तिपूर्वक जावन घेवन देवाक वैक्याची पवमान अभिषेक पुरस्सर प्रसन्न पूज करता आसले एक अवकाश मेळ्ळे. 9 वर्सां पयले आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वामीले उपस्थितींतू देवाक हांगा पुनः प्रतिश्ठापन केल्ले
आणि 9 वर्षानंतर वापस स्वामेला हस्तेनं देवाक एक 25 पवमान कलशाभिषेक करत असेल एक संदर्भ प्राप्त झालो. आता सांगेलप्रमाणे कसने तरी एक बरे कर्म करत उरका, कितलं जाता तिथलं पुण्यकर्म संचय करत उरका, कित्याक म्हळ्यार ताज्यानच आमगेले मुखाविले भविष्य निर्धार जाता. आतां प्रॉब्लम कसन की म्हळ्यार टायम खंय आसा. स्वामी सांगता वय टायम खंय आसा. उठलो काल एक एक संदर्भ येता, हे करका नाखरे 60 वर्षानंतर पळोवया एकादशी उपवास आतां नाखरे, फाल्यां कसने तरी डॉक्टर सांगता पळय तेन्ना उपवास करचे चाल करे, आतां नाका, आतां बरें कोण खावका. कडेर एक 40 वर्ष 50 वर्ष 60 वर्ष जाल्या नंतर डायबिटीस के BP के हे कर नाका ते खाय नाका अशें म्हळ्यार कुडे ना तेन्ना एकादशी उपवास चाल जाता. तशीच आतां नाका, आतां चलो व्हड जाल्लो आसा, तागेलें एज्युकेशन आसा, ताका शिकोवका हे ते आतां न्ही नाका. आनी केन्ना तो थोडे मुंज जावो, मुंज जाल्या नंतर मुंज जालें ना ना आतां 10th एग्जाम आयलें, 10th जाल्यार कुडे ना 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 आतां 2nd इयर चाल जाता, 2nd इयर ना रे मरे आतां इंजिनियरांनी चाल जालें, आतां ताका थंय पेटो का हांग पेटो ना रे चल्ल्याक एक जॉब मेळो, जॉब मेळ्ळे नंतर हांव हे चाल करता, जॉब मेळ्ळें नाक रे एक चल्ल्याल एक लग्न जावं रे, ना लग्न जालें ना रे एक संतती जावं रे. उठू जाल्यार कुडे ना हाका 70 वर्ष जाता, तेन्ना हाका उठचेकय जायना बसचेकय जायना. सो टायम ना. अशीच हांका तांकां हे ते करत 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 आस पळया तुमगेलें आयुश्य केन्ना वता तुमकां गोत जायना. आनी लास्ट असेल एक संदर्भ येता की फाल्यां चेल्ल वैके लागीं ना कडे कोणेय लागीं उरना, आतां हांव कसं करचें. इतलो हांव उठू हे केलें, देवाल सेव वैके केलें ना, उठूची जीवन चेल्याल कितेर हे केलें, घर चलोवच कितेर हांव हे केलें, तांगे लग्नाक तांगेले मुखावेल भविष्य जिवनाकच मागेल जीवन हांव हे केलें. आनी लास्ट केन्ना हांव तेन्ना कसने देवा सेव केलें ना, हें सेव केलें ना, तें केलें ना, आतां कर काम म्हळ्यार हात पांय घट्टी ना, आतां कसने करचेक जायना. तेतकून एकल्यान बरे रितीर सांगलें, एकलो एक चल्लो समुद्र तिरेक वता, समुद्र तिरेक गेलतना होड्डोड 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 अले येता आसा, होड्डोड होड्डोड अले येता आशिल्लतना ताण कसं केलें थंय राबलो तो. तागेले येद्रातुल्यान थंयचेच एक लोकल व्यक्ती एकलो पंडीत तागेले येद्रा वता, समुद्रांत वता, तेचीच मतायो तेचीच अले मध्येची स्नान करून घेवन वापस येता. वापस येताना वयक हो चल्ल थंय राबून आसा, समुद्राचे अल पळयत आसा. कडे त्या पंडितान विचारलें कसन करचें कायला रे. तेन्ना तो चल्ल सांगता स्नान करचें कायला. स्नान करका जाल्यार स्नान करका न्ही, हांग कितें येवन येवन पळयत बसला समुद्राक. हे अल केन्ना कमी जाता तें हांव पळयत आसा, अल कमी केन्ना जाता तेन्ना वचून घेवन स्नान करून घेवन हांव येवया म्हूण घेवन लेखला म्हूण सांगता. केन्ना तो मनुश्य सांगता हांव जन्मा येवन 60 वर्ष जाले आनी कशी अल कमी जाल्यार हांव जन्मा पळयलें ना. तूं अल कमी जाता म्हणून पळयलें रे, जन्मान तूं समुद्रात स्नान करचेक जायना म्हणून. अर्थात आमगेले वैकेच हेचीची आमी नेवान दिता उरताची. हे जाल्या नंतर करताले, ते जाल्या नंतर करताले, अशी जाल्या नंतर जाताले, स्वाम्यान सांगले नंतर करता आमी, स्वाम्यान आयले नंतर करता आमी, तागेले हे जाल्या नंतर करतात. अशी नेवान दिता गेले. त्या चेल्ल्यान कशी समुद्राचे अले कमी जाल्या नंतर हांव स्नान करता म्हळ्यार जन्मभर ताणें समुद्रात स्नान करचेक जायना. तशीच आमगेले जिवनांत कश्टाचे अले येता उरता. एक जलकुडेन एक, हे जलकुडा आनीक येता, आनीक जलकुड्यान आनीक येता. ते उठूच कमी जाल्या नंतर हांव एक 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 बरे कर्म चाल करता म्हळ्यार करचेक जायना. कशी समुद्रा अले मध्येची तुमी स्नान करका, तशी कश्टा मध्येची तुमी तुमगेले पुण्यकर्म करून घेवन तुमगेले जीवन यथार्थ तुमी करूसून घेवका. ते कमी जाल्या नंतर जाता म्हळ्यार जावचें ना. तशीच तुमकां एक संदर्भ मेळ्ळे. आमकांय गोत आसा गांवांत हे कश्ट आसा ना आनीक कश्ट आसा, बाकीचे विशयानी उरता. किंतु स्वाम्यान आयले तेन्ना हे एक आमगेले कश्ट कितलेय आसल्यार वैकेच, आमगेले धंद कितलेय आसल्यार उठू सोण घेवन आमगेले हे महाविष्णू याग स्वामीला उपस्थितींत कर काम म्हळ्यार तुमगेले एक विचार आशिल्ले निमित्तान हे कार्यक्रम करचेक जाले. जर तुमगेले आतां नाक रे आनी मुखार केन्ना तरी पळोवया, आनी केन्ना तरी आपोवया, आनी केन्ना पयले तुमगेले एक आशिल्ले 10 वर्स तुलें ना, किंतु तेन्ना तुमकां जालें ना.
किंतु आत वैकेची आत नाका आत स्वाम्याले उपस्थितीन तांणी हे नाका त्या नाका कडेर करे म्हळ्यार कडेर आनी दिवस येना किंतु आईल तनाची तुमखे करचेक अवकाश मेळे आत्त मुखारी हाजेकिंत आनी चड कसन करचे तसले एक हुम्मस हे एक कार्यक्रमांत तुमकां करचेक एक अवकाश मेळे आतां लघु विष्णू जाले महाविष्णू जाले आत्त मुखारांनी आमी कसन करेत कशी आमी हे करेत पालन करेत म्हणले तुमकां एक प्रेरण दिवचेक हे एक कार्यक्रम बरे रितीर घडिल्लो आसा आनी हांगाय आमी सीता रमण हा म्हणले एक जप केंद्र आमी अनुग्रह केले कारण कसन की म्हळ्यार हांगा लक्ष्मी व्यंकटरमण म्हणून आसा देवस्थाना नांव लक्ष्मी म्हळ्यार ना ते सीता रमणांतू लक्ष्मी म्हळ्यार सीता देवी रमण हा सीता रमण हा म्हळ्यार कशी लक्ष्मी व्यंकटरमण म्हणटाची तशी सीता देवीला रमण हा म्हळ्यार आमगेलो प्रभू रामचंद्र देव हांगा लक्ष्मी व्यंकटरमण आशिल्ल्या निमित्तान आमी हांगा जप केंद्राक सीता रमण हा म्हणून आमी हांगा जप केंद्र आमी नांव अभिधान आमी केलें आनी हांगा वैकेची बहुसंख्येन राम नाम जप तुमी स्वाम्याला उपस्थितीन तूं स्वाम्याला हांगा आगमना जलतना तशें आज पर्यंत मस्त रितीर तुमी जप केल्लो आसा आतां तुमगेले तुमी एक विनंती दवरले तुमी एक प्रार्थना दवरिले स्वाम्यान येवका स्वाम्यान मुक्काम दिवका आनी आमी मुक्काम दिले आतां आमी एक आमंत्रण दितात आमगेल 550 वर्षाक तुमी सर्व लोकांना पर्तगाळी मठाक येवका तुमगेले आमंत्रण आमी आयले आतां आमी मठा तर्फेन स्वामेल तर्फेन 550 वर्षाचे सार्ध 500 कोटी राम नाम जप जाल्ले ताजेची महोत्सव पर्तगाळी मठांतू नोव्हेंबर 27 डिसेंबर 7 पर्यंत आमी कार्यक्रम गांथून घेतिल्लो आसा त्या कार्यक्रमांतू तुमी वैकेची सहर्ष जावन घेनू खंय असल्यार वैकेची त्या 10 दिवसू ना 11 दिवसू पर्तगाळीक येवचे तसले तुमगेले एक ध्येय उद्देश तुमगेले एक विचार उरका आनी त्या कार्यक्रमांत वैकेची सहभाग जावन घेवन हांगा कशी तुमी कार्यक्रम बरे रितीर कोण दिले तशी आमगेले पर्तगाळी मठा कार्यक्रम वैकेची तुमी सर्व लोकांक मेळून घेवन बरे रितीर करता तशी तुमी सहकार करता म्हणून ह्या संदर्भार आमी सर्व लोकां लेगीत एक सूचना तशीची मठा तर्फेन आमी अधिकृत जावन घेवन हेका आमंत्रण म्हणून तुमी लेखचे हाडना मुखार वापस हे हांगानी अवकाश स्वाम्याला आगमन जावो ना मुक्काम जावो मुक्कामील दिसान उरताले किंतु हे कार्यक्रमामध्ये येवचे तसले संदर्भ ना त्या निमित्तान हेचीची वेदिका आमी संदर्भारी आमी आमंत्रण दिता आसाची तशी आयच्या दिवसाक गुरुवंदना कार्यक्रमा निमित्तान तुमी हृतपूर्वक जावन स्वाम्याले एक गौरवाक समजावन घेवन मठा गौरवाक समजावन घेवन तुमी स्वाम्याक हृतपूर्वक जावन स्वागत पाद्यपूजा इत्यादी केले बद्दल आमी संतोष व्यक्त करताची देव सगळ्यांक बर घडोवो तुमगेल्या घरांतू तुमी करता आसले उद्योग वेवसायांतू लक्ष्मी व्यंकटरमण देवालय सन्निधानांतू तशी प्राकारांतू तशी गेरसोप्पा गांवांतू तशीची भायर आशिल्ले तसले सर्व ही समाज बांधव तांगेल वैयक्तीक जिवनांतू नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदतुरो अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेला आशीर्वाद परभाषणाचे आमी मंगल घडयताची श्रीकृष्णार्पणमस्तु परमपूज्य स्वाम्यालय चरणांक साष्टांग वंदन करताचे अनेक वेळे आनीक आतां फलमंत्राक्षत पयलें अतिथी अभ्यागतांक जातलें दामणा आनीक कांतपणा आनी भरत नायक हांणी घेवका पयलें ताजे नंतर हांगा बशिल्ले पैकी आजवरीकच हांगा जावो कोसंकीत जावो कोणान घेत नाशिल्ल्यान उरलें मात्र तुमी एक पंतवरीक तुमी घेत नाशिल्ले घेतिल्ले नाशिल्ले उरलें मात्र तुमी फलमंत्राक्षर येवका अशें म्हणून तुमकां विनंती बाकी लोकांनी रात्री आरतीक वचका अशें म्हणून विनंती धन्यवादांतू आमी एक नांव विसरलें स्वामी क्षमापण विचारतच आमी एक नांव मेन्शन करता इच करता तो म्हळ्यार आमगेले किरण अण्णा हांगेले लायव्ह स्ट्रिमींगाचो ऑन सायट कारणी करता तशें म्हणून ताका बी आमी विशेष धन्यवाद सांगताचे थँक्यू किरण अण्णा जे कोण आजवरीक फलमंत्राक्षर घेतिल्ले आसा तांणी भितर आरती वचका आनी जे कोण आजवरीक फलमंत्राक्षर घेतिल्ले ना तांणी मात्र सभेचेर येवका आनी कोणाक घेवचें आसल्यार फटाफट येवका वेळ करचो नाच श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय फलमंत्राक्षर कोण घेतलेला आसा फटाफट वेळ येवका प्लीज वेळ करचो नाच कोणाक घेतलें नासल्यार
फटाफट तुम्ही मुखार येऊ का. आजपर्यंत कोणा घेतील ना त्यांनी मात्र येऊ का अशी म्हणून तुमका विनंती. जे कोण फलमंत्र घेतल्या आजपर्यंत त्यांनी भितर दबार ते वच का. कोणा घ्यायचे असल्या फटाफट वैर येऊ का प्लीज. सगळ्यांनी येऊ का. गोंधळ सालान येऊ का. शिस्तेने येऊ का. आज बरी तुम्ही सगळं शिस्त पाळलं. ह्या मुमेंटात एकदम कोणाची गवजी करणं असताना शांततेनं शिस्तेनं लाईनेनं फलमंत्राची स्वीकार करू का अशी म्हणून तुमका विनंती. नमो नमो ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಪಾದದ ದರ್ಶನದಿಂದ ಪುಣ್ಯವರ್ಧನ ಪಾಪಹರಣ ನಮೋ ನಮೋ ಗುರುವರ್ಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ ವಿದ್ಯಾಧೀಶ ಪಾದ ಒಡೆಯರಿಗೆ